कार्यावळ टायमारूच सुरू झाली. वाचताले, एकामेकाक मेळटाले आणि तोच हेतू आसलो ही कार्यावळ अशा वाठारांत करपाची जंय शैलेंद्र घडलो. तुम्ही मुखार शेत पळयले आशिल्ले, पळयले आसतले फाटल्यान. ताच्या पलतडी शैलेंद्र पयलीं रावतालो आणि ह्या वाठारांत भोंवतालो. आतां हांव माचेर मानेस्तान दाखयता. हांव मागता दिनेश बाब आनी कांता बाब हांकां की ताणें सगळ्यांक माचेर घेवन येवचे. आयचे मुखेल सोयरे ॲडवोकेट रमाकांत खलप, सुशांत तारी, तायांनी तांकां येवकार दीत रावत तुमी. मनोज पाठक, पुस्तकाचेर उलोवपी राजश्री सै, नारायण देसाय, दीपक बोरगावे, शैलेंद्र मेहता आणि तसेच कांता गावडे आणि दिनेशानी बसता घेवची. आता हांव मागता रंगमेळचे उपाध्यक्ष संतोष गावडे हांच्या लागीं की ताणें सगळ्या मानेस्तांक तुरे आनी भेट दिवची. सगळ्यात पयलीं आमचे मुखेल सोयरे ॲडवोकेट रमाकांत खलप. सुशांत तारी, मनोज पाठक, वर्ण मुद्राचे प्रकाशक, राजश्री बाय, दीपक बोरगावे, नारायण देसाई, कांता गावडे, आणि शैलेंद्र मेहता. संतोषबाब आणि तुळो घेऊन वयर येवचे दिनेश मनेरकरांक दिवपाक. दिनेश बाब प्रास्ताविक करपाक तुमकां पळयता. सगळ्याक माय मोगाचो नमस्कार. वेलंगा गांवांतली सुंदर सानवळ आनीक बरें मनमोहक वातावरण. संजना पब्लिकेशन्साचे सगळे प्रोग्राम्स चडशे शारांनी जातात. एक 70 जाल्लो आनीक अशें जेन्ना गांवगिऱ्या वाठार दुसरो हो वेलगांव गांवगिऱ्या वाठारांनी जेन्ना हे प्रोग्राम जाता तेन्ना मनाक एक वेगळीच धादोसकाय भोगता. आनी ही सगळी कल्पना शैलेंद्र बाब आनी कांता बाब हांचे तकलेंतल्यान आयिल्ली. म्हजो हातूंत इल्लो बसून सहभाग ना. खंय कार्यावळ करया म्हणटा तें सिलेक्ट करपा खातीर ह्या दोगांयनी मुद्दम वेचून हो जागो काडला. त्या खातीर तांकां मुजरत ताळयो फावतात. आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे भारत सरकाराचे माजी केंद्रीय मंत्री भौमानेस रमाकांत बाब खलप, मानाचे सोयरे कला दिग्दर्शक भौमानेस सुशांत बाब तारी, खास निमंत्रित मुजरत हांगा इतले पयसुल्ल्यान आयिल्ले वर्णमुद्रा प्रकाशनाचे प्रकाशक श्री मनोज पाठक, हेर मानेस्तां मदीं डॉक्टर नारायण देसाय, भौमानेस राजश्री सैल,
भोवमानेस्त दीपक बोरगावे, तुमकां सगळ्यांक हांव मन काळजासावन आयच्या कार्यावळीक येवकार दिता. त्याच बरोबर आयच्या तिनूय पुस्तकाचे लेखक भोवमानेस्त शैलेंद्रबाब मेहता, रंगमेळ संस्थेचे भोवमानेस्त कांताबाब गावडे, तुम्ही सगळे हांगा उपस्थित ग्रामस्थ, साहित्य अकादमी जैतिवंत मान्यवर, शैलेंद्राचे बालमित्र, कोंकणी मराठीतले साहित्यीक आणि उपस्थित इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मन काळजासावन येवकार. शैलेंद्राचे पुस्तक हे संजना पब्लिकेशन्सान काडिल्लें हें तिसरें पुस्तक, तिसरें आनी चवथें. आणि शैलेंद्रान सुरवातेक म्हाका अप्रोच जालो तेन्ना आमी एकमेकाक वळखनाशिल्ले, पूण जसो इल्लो इल्लो काळ गेलो ह्या मनशा मदीं एक खूब व्हड साहित्यीक लिपला. तो एक बरो अणकारपी, बरो निबंधकार, सृजनशील कवी, इतली तासां म्हाका सद्याक सापडल्यात आणि त्या प्रमाणे लेखन करून ताजे कडल्यान हांवें मागला ही अमकी पुस्तकां तुगेली येवनी, तमकी पुस्तकां येवनी. अजुनूय हे एक बहुतांशी व्यक्तिमत्व, ताजे कडेन कितले पैलू आसात हांव नकळो, पूण इज अ जिनियस आणि एक खूब मनमिळावू व्यक्तिमत्व. अजून म्हाका ताजें एक कौतुक दिसता, ही पुस्तकां आयली ताणें म्हाका फुडलीं 3 पुस्तकां सांगून दवरल्या अमके आपल्याली पुस्तकां तुवें काडपाक जाय आनी. इतलो उमेदी लेखक म्हाका म्हज्या आयुश्यांत अजून मेळूना, पयले फावट मेळ्ळा. शैलेंद्र बाबाक हांव उपाट जैत आवडटा, ताका साबार पुरस्कारय मेळ्ळ्यात. तांचे सिसिफस तेंगशेर ह्या पुस्तक जर वाचलें, ही कवितेचें पुस्तक जर वाचलें, ताज्यांत कितली डेप्थ आसा, ताज्या लेखनाक कितली डेप्थ आसा हाजी वळख मेळटा. आज ताजें दुसरें कवितेचें पुस्तक हांगा प्रकाशीत जाता, तेंय तितलेंच डेप्थ आशिल्लें कवितेचें पुस्तक. जे मानाचे पुरस्कार आसात ते ताजे म्हळ्यार चलत येतले हातूंत दुबाव ना. विश्व कोंकणीचो जालो अजून जायते उरला आनी घडये फुडाराक ज्ञानपीठ आनी सरस्वती सन्मान बसून हो मनीस हाडये. हांव ताका ह्या समयार पयलीं भेटयता आनीक मागता ताजे कडेन की ताजे कडल्यान खूब ग्रंथसंपदा निर्माण जावची आनी परतून एक फावट तुमकां सगळ्यांक हांगा मुजरत वेळांत वेळ काडून आयिल्ले खातीर, ह्या सुंदर वातावरणाक आमचे बरोबर वांटेकार जाल्ले खातीर परतून एक फावट येवकार दिता. देव बरें करूं. इंग्लिशीन एक शब्द आसा पॉलिग्लॉट म्हणून, ताच्या पयलीं आमी आयकले पॉलिमॅथ म्हणून, पण आमकां ते सदां अर्थ कितें म्हण पॉलिग्लॉट म्हळ्यार खूब भासो जाच्या कडेन उलोवपाक येता, बरोवपाक येता, वाचपाक येता. आनी शैलेंद्र मेहता हो तसो पॉलिग्लॉट. वेगवेगळ्या भाशांचेर ताचे गिन्यान आसाच आणि त्या गिन्यानांतल्यान ताका जें कळटा तें तो सांगू शकता. साहित्यीक जे आसता जेन्ना सुरवेक बरयतात ते सहजपणान बरयता, बाय इन्स्टिंक्ट. ताच्या नंतर तांचें वाचनूय जाता, तांकां चड कळटा आनी तातूंतल्यान बरयता. मागीर वाचता तेन्ना सगळे कडलें वाचचें पडटा. आपल्या भोंवतणी आसा तेंच न्ही, जाल्यार संवसारान जितलें कितें मेळटा तें वाचप, तें ताणें केलें. ह्या गांवांत वाडटाना ताणें जितल्यो लायब्ररी हांगा आसा त्यो सगळ्यो ताणें लायब्ररीन वचून वाचप. थंय नाटकान काम करतालो, कविता बरयतालो, पूण हाच्या फुडें तो वचून उरिल्लें जें कितें वाचता ताचो अनुवाद करपाक लागलो. अनुवाद करपी एक वेगळें क्षेत्र, पूण जेन्ना एक साहित्यीक सुद्दां अनुवाद करूं शकता म्हळ्यार ताचें लेवल आनी वाडटा. आनी ताच्यातले फुडले म्हळ्यार सिसिफस तेंगशेर
एक म्हाका दिसता एक 25 वर्सां लेट आयले, तयार आशिल्ले. तुम्ही चिंतात की तेन्ना ताणें बरयल्लें तें, आनी ताणें जशें वेगवेगळ्या भाशेनी बरयता, ताका लॅटीन अमेरिकन स्टडीज गोवा युनिवर्सिटीन शिकयताले तेन्ना ताका पोर्तुगीज कळटा, फ्रेंच कळटा, आनी कळटा तेन्ना म्हळ्यार फक्त समजोवपाक कळना जाल्यार सांगपाकय कळटा, बरोवपाक कळटा. स्पॅनिश आसत, भारतीय भाशेन कोंकणी आसाच, कोंकणीच्या विश्वकोशाचेर काम करपी मनीस तो. आणि तशेंच हिंदीन पण बरोवंक शकता तो, ताका संस्कृत कळटा, आणि खूब बरी मराठीनी बरयता तो. आणि मराठीचें पुस्तक ताचें आयज जें येता ताचें प्रकाशन करपी मनोज पाठका लागीं मागता की तुम्ही येऊन प्रास्ताविक बोलावं. माझे मित्र दीपक बोरगाव येथे हजर आहेत. तर वर्णमुद्रा प्रकाशन हे एक शेगाव, कदाचित ऐकलं असेल, इथे मडगावला गजानन महाराजांचा मठ आहे, असं मी अजून पाहिला नाही, पण ते गजानन महाराजांचं शेगाव हे माझं गाव आहे. आणि बुलढाणा जिल्ह्यातलं. तर पूर्वी मी एक म्हणजे फार विस्ताराने ते सांगत नाही, महत्त्वाचंच बोलतो कारण बऱ्याच वक्त्यांना बोलायचं आहे. एका सरकारी नोकरीमध्ये होतो आणि सुदैवाने ती काहीतरी 19व्या वर्षीच मी लागलो होतो डिप्लोमा केल्या केल्या. आणि 32-33 वर्ष झाल्यावर आधीपासून वाचनाची गोडी होती. मग मित्रांचा गोतावळा जमत गेला आणि शब्दवेध नावाचं एक अनियतकालिक आम्ही त्या लहान गावातून चालवलं, ज्याला नंतर महाराष्ट्र फाउंडेशनचा अमेरिकेचा पुरस्कारही मिळाला होता त्या मासिकाला. तर असा सगळा गोतावळा जमत गेला. मग मी एका टप्प्यावर विचार केला की 32-33 वर्ष पोटापाण्यासाठी आपण घालवली आहे, पण आपलं ओढ जिकडे आहे ते पुस्तकांशी संबंधित असं काहीतरी काम आपल्याला करता येईल का, या विचारातून या वर्णमुद्रा प्रकाशनाची 5 वर्षापूर्वी ऑगस्ट 2019 पासून सुरुवात झाली. त्यापूर्वी कॉपर कॉइन या प्रकाशन संस्थेमध्ये दिल्लीचा माझा मित्र सरबजीत गरचे आणि मी होतो. तर या कॉपर कॉइन कडूनही बरीच चांगली पुस्तकं आली. राज्य शासनाचे पुरस्कारही त्या पुस्तकांना मिळाले. आणि त्यानंतर मग हळूहळू काय ते ज्योत से ज्योत लगाते चलो आपण म्हणतो तसं, एकापासून दुसरा, तसं दीपक बोरगावेंमुळे शैलेंद्र मेहतांची आणि माझी, आज मी पहिल्यांदा भेटलो त्यांना बरं का, याच्या आधी आम्ही सगळं फोन आणि याच्यावरच एकमेकांशी. तर दीपक बोरगावेंनी मला हा योग आणून दिला. अभिजात या पुस्तकाच्या ब्लर्बवर मी असं लिहिलेलं आहे, काय योग असेल, म्हणजे मी कधी हे इमॅजिन केलं नव्हतं, एवढा हा असा सुंदर ॲम्बियन्स. आणि या सगळ्या गोव्यामध्ये बरेचदा येणं झालं. म्हणजे माझा जन्म 1966चा आहे आणि 1986 मध्ये मी पहिल्यांदा गोव्याला आलो होतो. त्यावेळेचं एक माझी आठवण मी त्या ब्लर्बला लिहिलेली आहे की कुठल्या तरी इकडला बीच होता मडगावच्या जवळ कोणता तरी, आणि तिथे एक त्या छत्री लावून एक फॉरेनर बसलेला होता आणि तो गढून गेलेला होता, समोर समुद्र आणि तो वाचनामध्ये पुस्तक उघडून वाचत बसलेला होता. आजूबाजूच्या कशाचाही इतका मग्न झालेला होता तो. ते चित्र माझ्या स्मरणात कायम होतं. आणि ती आठवण मी मेहतांनी जे काही त्यांचंही जे मनोगत लिहिलेलं आहे त्या संदर्भात ती केली की वारंवार गोव्याने मग नंतर मला बोलावलं, वेगवेगळ्या कारणांनी येणं झालं, पण अगदी वयाच्या 20व्या वर्षी मी पहिल्यांदा इथे आलो होतो. आणि खलप साहेबांबद्दल इकडे पेपर आणि ह्या सगळ्या याच्यामध्ये तर ऐकलंच होतं, पण एक आठवण मला, माझे नारायण कुलकर्णी कवठेकर नावाचे ज्येष्ठ कवी आहेत, मराठीचे, अकोल्याला राहतात. त्यांनी म्हणजे इथल्या मातीचा काय गुणधर्म असेल काय, म्हणजे जेव्हा आम्ही पहिल्यांदा मी 1986 आलो तर अगदी डोळ्याला खुपावं असं काय होतं इथलं, तर इथली स्वच्छता होती. म्हणजे जी आताही आहे तेव्हा तर होतीच होती,
आमच्या भागामधला एकदम तिकडून आहे, निसर्ग आहे, झाडं आहे, हे ठीक आहे, परंतु आल्या आल्या वा वा काय किती स्वच्छ असा उद्गार निघाला होता. तर एकदा ते कवठेकर कोणीतरी कार्यक्रमाला इथे आले होते आणि परत आल्यावर मी एकदा अकोल्याला भेटायला गेलो, तर ते म्हणे आपल्याकडे नाही का साधा जिल्हा परिषद सदस्यही असला तर काय तामझाम आपण पाहतो, आमदार म्हटल्यावर तर काही प्रश्नच नाही. तेव्हा बहुतेक मला वाटते साहेब केंद्रीय मिनिस्टर होते, त्यावेळी ते त्या कार्यक्रमाला आले होते. त्यावेळीची आठवण मला कवठेकरांनी सांगितली आहे. त्या गोव्यामध्ये ते फार वेगळे लोक आहे. म्हटलं सर काय कसं? नाही म्हणे ते आले की तात्पुरते काही थोडीफार जी असते सिक्युरिटी ती होती म्हणे, अतिशय जसे जनरल याच्यामध्ये जसे आज आले, मला तेच आठवण आली, सामान्य याच्यामध्ये जसे आले, कुण्यातरी एका वयस्कर स्त्रीने म्हणे उतरल्या त्यांना झापलं. ते कोकणी त्यांना कळलं नसेल, आता झापलं की काय माहित नाही, पण ते लक्षात येते. जसं आता इथे सगळे लोक बोलले त्यातलं 80% तर कळलंच. तर ते काहीतरी अशासारखं त्यांनी मला हुबेहूब म्हणूनही दाखवलं होतं की, म्हणजे त्या यांच्यापेक्षा ज्येष्ठ होत्या म्हणून म्हणाल्या होत्या की तू येतो म्हणाला होता आणि आलाच नाही, काही खैसा वगैरे असं काहीतरी ती भाषा रमाकांत खैसा. तर यांनी हात जोडले म्हणे की हो चुकलं म्हणून लक्षात नाही राहिलं, कामं होते आजी मी येईन म्हणे, ते मी करतो म्हणे नक्की. काम काहीतरी साधं होतं म्हणतात, कुठला तरी रस्ता राहिला का नालीवर काही टाकायचं होतं, असं काहीतरी काम होतं. म्हणजे इथला माणूस केंद्रीय मंत्र्याला सुद्धा हक्काने आपला हे म्हणून झापू शकतो, अशी एक आठवण त्यांनी मला सांगितलं. त्याच्यात दोघांचाही मोठेपणा आहे. जेवढा त्या गोव्याच्या त्या ज्येष्ठ व्यक्तीचा, त्या म्हाताऱ्या स्त्रीचा आहे, तेवढाच गोव्याच्याच मातीतल्या आपल्या रमाकांत खलपांचाही तो मोठेपणा आहे. मी हे इमॅजिन नव्हतं केलं. आज मला खूप आनंद झालाय की सगळे तुम्ही लोक आहात आणि खलप साहेबांच्या सोबत एका मंचावर मी बसलो, या गोष्टीचा मला खूप आनंद आहे. संत ज्ञानेश्वरांनी, म्हणजे आता मी आलो ते म्हणजे अगदी पत्रिका सुद्धा व्हायरल झाली आहे तिकडे आमच्या भागामध्ये, ती जशीच्या तशीच टाकली होती, त्याचा मराठी अनुवाद केलेला नाही. एवढी सुंदर भाषा. बोरगाव वारंवार पत्रिका वाचल्यावर म्हणाला, इथे आल्यावरही म्हणाला तू ऐकतोय का, तू ऐकतोय का, किती नाद आणि किती सुंदर वाटते ऐकायला कोकणी भाषेचं. तर ज्ञानेश्वरांनी माझ्या मराठीचा बोलू कौतुके अमृता तेही पैजा जिंके म्हटलं होतं. मला माझा मनात विचार आला, हे सगळं आता तुम्ही लोक बोलले पाहिल्यावर, ज्ञानेश्वर तिकडे जन्माला आले म्हणून त्यांनी ते म्हटलं, ते जर इकडे गोव्यात आले असते तर ते मराठीच्या जागी कोकणी म्हटलं असतं त्यांनी. तर हे आपण भाषा भगिनी किंवा काय एकमेकींच्या बहिणी आहे असं समजतो. आणि शैलेंद्र मेहतांनी कोकणीमध्ये लिहिता लिहिता मराठीचाही पण मार्ग अवलंबला आणि ते पुस्तक ज्याचं नावच अभिजात क्लासिक्स ज्याला आपण म्हणतो. आता त्यात काय आहे की तिकडे एवढं अप्रिशिएट झालेलं आहे, ते विद्वज्जर असं पुस्तक नाही आहे, अकॅडमिक भाषेमध्ये किंवा बोजड होईल असं नाही आहे. ती टिपणं आहेत लोकमत दैनिकात आलेली, परंतु ती ज्या व्यक्तींवर आहेत, ज्या लेखकांवर आहेत, बोरगावेनंतर सांगणारच आहेत की त्यातली अनेक नावं आम्ही इतक्या वर्षांपासून वाचन करत आलो. माझं इंग्रजी वाङ्मयाचं एवढं नाही आहे वाचन, पण हे इंग्रजीचे प्राध्यापक आहेत बोरगावे सर, ते म्हणे यातले अनेक लेखक तर मला सुद्धा माहीत नव्हते लॅटिन अमेरिकेतले. नाही मेहतांच्या पुस्तकामुळे वाचणारा नवीन पिढीचे, म्हणजे जुन्या आणि नवीन दोन्ही पण विशेषतः नवीन पिढीच्या कुणी जर ते पुस्तक वाचलं तर किमान त्याच्या मनामध्ये उत्सुकता निर्माण होईल की हा ज्या लेखकाबद्दल यांनी सांगितलं आहे की जुजे सारामागो, त्याचा संक्षिप्त परिचय, त्याचं काय काय त्यांनी लेखन केलं आणि तो प्रो होईल त्या गोष्टीकडे. मी वर्णमुद्राचं आम्ही सुरुवात केली, त्याच्यानंतर एक महत्वाचा प्रकल्प आम्ही तिकडे राबवलेला आहे, नो युअर ऑथर नावाचा. पाश्चात्य वाङ्मयाची, पाश्चात्य कवी लेखकांची आणि केवळ तेच नाही, हळूहळू भारतीय भाषातले इतर भाषातले कवी लेखकांची आपल्या भाषेतल्या नव्या पिढीला ओळख व्हावी म्हणून नो युअर ऑथर नावाचा तो कार्यक्रम आहे. आतापर्यंत आम्ही पहिले सॅम्युअल बेकेट, त्याच्यानंतर ऑरवेल, त्याच्यानंतर सार्त्र
आणि आत्ता मागच्या वर्षी नाशिकला आपलं हे गॅब्रियल गार्सिया मार्केज असे 4 आम्ही सत्र पेपर वाचणारे बोलवायचे आणि 1-1.5 दिवसाचं आम्ही ते सत्र पार पाडतो आणि त्याच्यानंतर पुस्तक काढतो. मी फार आता 24 तासाचा प्रवास करून आलो, तेवढी पुस्तकं मला आणणं शक्य नव्हते, पण आज औचित्य म्हणून यांचा एक बॉक्स मी आधीच पाठवून दिला होता. आता असं असतं, प्रकाशन समारंभाच्या निमित्ताने प्रकाशकाने काहीतरी योजना जाहीर करायची असते. मी आलो तेव्हा मला असं समजलं की ते काहीतरी 500ला ते घेऊन टाकली तुम्ही पुस्तकं. मी आल्यावर तिला म्हटलं मुलीला, आज प्रकाशन समारंभ आहे तर आज एवढे नसतात घ्यायचे, आज 450 घ्यायचे. तर ती म्हणे ठीक आहे, मग ज्यांनी घेतले त्यांना मी 50-50 परत करते. तर ते तुम्ही आवर्जून परत घ्या, कारण की पैसा कमावणे हा काही वर्णमुद्राचा उद्देश नाही आहे. आम्ही मित्रांनी एक निधी गोळा केलेला आहे आणि चांगली चांगली पुस्तकं काढायची. नुकतंच एक हवालदार आत्ता भेटले होते, तर पेसोआचं एक पुस्तक, एकच प्रत आता माझ्यावर राहिलेली आहे आणि एक मेहतांना दिली, पण काही प्रती मी नंतर पाठवेन. वर्णमुद्राची निर्मिती किमती त्या थोड्या जास्त असतात, कारण साहजिक आहे की त्या मोजक्या प्रती काढाव्या लागतात. खूप मोठा काही वर्ग नसतो, पॉप्युलर असं काही ते लिटरेचर नसतं, त्याच्यामुळे त्या किमती थोड्या जास्त असतात. परंतु बरेचदा काही योजना हे करून किंवा जर त्याला काही फंडिंग मिळालं तर आम्ही त्या किमती कमी सुद्धा करून टाकतो. अशा रीतीने वर्णमुद्राचं काम सुरू आहे. आता पुस्तकाच्या निर्मिती संदर्भात माझ्यावर थोडासा एक तिकडे आक्षेप असा होता की किमती तर जास्त आहे, पण मग सगळे हार्डबाउंड करण्याची काय गरज आहे, आपले पेपरबॅक काढले तर काय होते. तर त्याला गमतीने एक उत्तर माझं असं दिलं होतं मी, अशी शंका व्यक्त केल्या जाते की हळूहळू आपल्या ह्या लोकल भाषा लोप पावतील की काय अशी भीती वाटते, कारण कॉन्व्हेंट संस्कृती वेगाने पुढे येते आहे आणि ती मुलं हे वाचतील की नाही. म्हणून मध्ये एकदा अशोक नायगावकरांनी एका कार्यक्रमात आताच भीती व्यक्त केली होती की माझा नातू, त्याला मराठी कळत नाही, काय होईल ह्या पुस्तकांचं माझ्या घरातल्या. तर मी त्यावेळी उत्तर देताना गमतीने हे म्हणालो होतो की मी हार्डबाउंड काढण्याचा माझा उद्देश हाच आहे की 3ऱ्या पिढीला असं समजा की नाही कळलं आणि त्यांच्याकडून ते वंचित राहिले. 4थ्या-5व्या पिढीला जर वाटलं की काय आहे व आपली मराठी भाषा, काय आहे कोकणी भाषा, त्यावेळी जर त्यांनी लायब्ररीतून पुस्तक काढलं तर ते नीट राहायला पाहिजे सुस्थितीत, म्हणून मी हार्डबाउंड काढतो. तर हे गमतीचं उत्तर झालं. काय आहे माहिती आहे का की ते केवळ आतमधलं जे आहेच, परंतु बाह्यरूप सुद्धा त्याचं देखणं यासाठी असावं लागतं की ते हाती घेतल्यावर आनंद वाटला पाहिजे. ती एक आमचे चित्रकार चंद्रमोहन कुलकर्णी पुण्याचे, ते म्हणतात असू दे महाग असलं तर, आमची चित्र किती महाग असतात पण घेणारे घेतातच, नाही घेऊ शकले तर किमान पाहतील, लायब्ररीचा पर्याय असतो. तर त्यामुळे त्या किमती कमी करण्याच्या याच्यामध्ये तुम्ही लक्ष देऊ नका, तुम्ही जास्तीत जास्त सुंदर निर्मितीकडे लक्ष द्या. कारण अंतर्बाह्य आतमधली कलाकृती ज्या तोलामोलाची असते त्याचं बाह्यरूपही त्याच तोलामोलाचं असलं पाहिजे, असा प्रयत्न. आणि आमचे काही माझ्या अनियतकालिकाचे काही अंक तिथे ठेवलेले आहेत, तर ते तुम्ही चाळा. मी थोडं आवर्त घेतो माझं भाषण. मेहतांबद्दल खरं तर खूप सांगायला पाहिजे, पण आता आहेत सांगणारे लोक. आणि मेहतांऐवजी मी दीपक बोरगावला या दिवशी धन्यवाद देतो की त्याने एवढा गुणी लेखक आणि मला ज्या परिसराची ओढ होती, जो वारंवार खेचल्यासारखा मी येत होतो गोव्याच्या मातीकडे, तिथे एक हक्काचा माझा मित्र, ज्येष्ठ मित्र आणि एक लेखक मिळवून दिला. त्याबद्दल दीपकचे मनापासून आभार मानतो आणि थांबतो. धन्यवाद. धन्यवाद. मेहता इंटरनॅशनल काईट फेस्टिवल घडोवन हाडटालो मिरामार, आणि हे सांगपाक कित्याक बरें दिसता की ते काईट फेस्टिवल जे आशिल्ले, पतंग जे थंय तयार जाताले ते सगळे कडल्यान लोक येताले, भारता भायल्यांतल्यान लोक येताले आणि इतले सुंदर सुंदर पतंग की आमकां ते पळयतकूच दिसताले की अशें आसूं शकतात काय पतंग. आणि तीच गजाल घडये तांणी जेन्ना ती एका फाटल्यान एक आता 5 पुस्तकां जाता आहेत, ती पुस्तकां जेन्ना आयली तेन्ना अशे तरेचे साहित्य जावं शकता काय म्हणून
पळोवंक मेळटा. हांव आतां मागता आमचे मुखेल सोयरे भाई खलप आनी हेर मानेस्तांक लागीं की प्रकाशन सुवाळो ह्या तिनी पुस्तकांचो वांगडा करचो. इतले सुंदर संगीत आमकां आयकूंक मेळ्ळां. तांकां ताळ्यांनी तांची तोखणाय करया. तशेंच शैलेंद्र आनी कांताबाबाक दोगांक अशें दिशिल्लें की ह्या कलाकारांचो सत्कार सुवाळो हांगा जावचो. ही माची फक्त साहित्याची न्ही, कलेची माची आनी त्या खातीर हांव मागता की चारय कलाकारांनी माचयेर येवचें आनी तांचो सत्कार भाई कलपान करचो. रमाकांत गावडे, कुशाली परवार आणि मेघानी ताळो गावंडे हे मातयेंतले कलाकार. तांचे संगीत आयकतात सगळे, पूण तांकां मान सन्मान दिवपाक ही माची फुडें सरल्या. कुशाली परवार राव तूं. व्यंकटेश परवार, व्यंकटेश परवार, यल्लप्पा वाजंत्री, चारी जाणां दाखयतात. फोटो काडपाक जाता. सगळे मातशे फुडें आहेत. जरा फुडें या तुम्ही सगळेजण. तुम्ही पण या फोटो. नारायण बाब फुडें. आदवोगाद तुज्या ऑफिसान गेल्यार नाजाल्यार घरा कडेन गेल्यार खूब पुस्तकां, कायद्याची पुस्तकां जी आसता ती मेळटा पळोवंक. म्हाका मुंबय एकदां स्टिकरूय मेळिल्ले. स्टिकरूच आसता, फाटल्यान बुकान आसता अशें स्टिकरूच तशें आसतात आदवोगाद. पूण अशे आदवोगाद आसता तांचे कडेन खूब पुस्तकां आसता. पूण अशे आदवोगाद आसता तांचे कडेन कायद्याची पुस्तकां खूब चड साहित्याची पुस्तकां असतात. आनी ते म्हळ्यार आमचे भाई खलप. तांकां आनी खंय वचपाक जाय म्हणून तांकां हांव उलोवपाक आपयता. ताळ्यांनी तांकां येवकार दिवचो. एडवोकेट भाई खलप आज एका वेगळ्या प्रकारच्या व्यासपीठावर उभा आहे. सभोवतीचं वातावरण किती सुंदर आहे, निसर्ग संपन्न आहे याचा माहिती तर सगळ्यात आलीच आपण पाहिलेली आहे. आपण अशाच एका गावातलं मनीस, सुंदर न्हंयची देग असा तसो समुद्र किनारे असा म्हाका. आणि या सगळ्या पार्श्वभूमीचेर मार्गक्रमण असताना केन्ना तेंगशेर पावतात आणि त्या तेंगशेर पावच्या आदींच खुबश्या वेळा गडगडून सकयल पडटात. असो आमचो इश्ट शैलेंद्र मेहताचे पयलें पुस्तक जेन्ना हातान पडलें तेव्हा म्हाका दिसलें की शैलेंद्रान म्हज्या बद्दलच पयलें अशें दिसताय. किती वेळा वर गेलो, कोणी म्हणाले झाला आता मुख्यमंत्री झाला रमाकांत. म्हणजे पर्यंत खाली आलो नाही का. आठवण येतो मग सगळ्यांना. कधी आणखी कुठे वर गेलो, अगदी सुप्रीम कोर्टामध्ये नेमणूक होते अशी ऑर्डर
गेली. गव्हर्नर काय सांगू, हे मजेशीर त्या आठवणी अशा आहेत की प्रत्येक माणसाच्या आयुष्यात मला वाटतं अशी तेंगशे येते. असा एप्पा काय त्याला आपण म्हणतो पीक येतं, तिथपर्यंत जाण्याची धडपड आपण सारे करत असतो. घरोघर येतो खरं, पण एक प्रकारची एक विजिगीषू प्रवृत्ती मनामध्ये निर्माण होते आणि आमकां अशें दिसता की आम्ही थंयपर्यंत पावूंकूच जाय, प्रयत्न करूंकूच जाय. यश अपयश ही फुडली गोष्ट. आणि हे उमेद दिवपी मनशाच्या काळजान अशी हो कविता संग्रह जो निर्माण केलो तो आमच्या शैलेंद्र बाबान. म्हणून ते पुस्तक हातान पडलें, वाचलें आनी तांकां हांवें त्याच वेळार तांचे कडेन उलोवप केलें. तांकां म्हाका दिसता थोडेशें कौतूक सगळ्यांक आवडटात न्ही ते. त्या संग्रहाचेर जे कितें उलोवप हांवें केलें तांचे कडेन व्यक्तिगत रित्या अशें व्यासपीठाचेर ना. आनी म्हणून हो योग म्हाका परत एकदां हांगा येता. तिनूय तांची पुस्तकां खरें म्हणजे पूर्णपणे वाचूंक हांव शकलो ना, कारण सद्या वातावरण बरेंचशें गडबड जालां. सगळे कडेन लोक विचारतात फुडें कितें रे, येता मरे, जाता मरे, मेळटा मरे काय आनी कितें. आतांय आमंत्रण आसा, बेगीन पाव आं आमच्या सुवातेचेर. कोण खंय दिल्लीच्यान त्या तेंगशे वयल्यान हांगा पावल्यात. काय असू दे, परंतु गोव्यातल्या समुद्र किनाऱ्यावर सुरुवातीच्या काळामध्ये असंख्य माणसं आली. विचित्र भेस, विचित्र ड्रेस, सगळ्यो एक प्रकारच्यो. सोम्यान त्याला वापरपाक लागले आणि आंबट शौकीन सगळे लोक थंय पावपाक लागले. काय करायचं ही मंडळी जी इथे आपल्या समुद्र किनाऱ्यावरती एक प्रकारचा झांगडधिंगा घालायची, पण खऱ्या अर्थाने झांगडधिंगा नव्हतं. तो कुठेतरी कोपऱ्यात बसून, गोळक्यात बसून, कुठेतरी झाडाच्या सावलीत लिंबायचं, पुन्हा समुद्र किनाऱ्यावर जायचं, काहीतरी ओढायचं, काहीतरी प्यायचं, अशी ती मंडळी होती. चिल्ड्रन, फ्लावर चिल्ड्रन असं काहीतरी त्या काळात म्हणत असत. आणि हे कालचं त्यांचं पुस्तक मी वाचता होतं, मला आढळलं की त्या गर्दच्या सेवनात स्वतःचे अस्तित्व विसरलेले लोक, त्यांच्यामध्ये आमचं शैलेंद्र घुसपटलो इन द सेन्स ते कितें करीत तें घेवना, पण त्यांच्यातले काही गुण जाणे हेरले. इतली मस्ती ते करतात, इतले थंय पडटात, उगडे नागडे सगळे थंय आसात खरे, पण प्रत्येक अनेकाच्या हातान, कोणाच्या हातान रेबॅक अशें म्हणूया आमी, संगीताची वाद्य आसा. कोण भारतीय वाद्य शिकतात, कोण उलयतात, कोण गातात, अनेक जण पुस्तकां वाचतात. आमकां आमच्या मांद्रेच्या किनाऱ्याचेर म्हाका अशे काही मेळ्ळे लोक की ते समुद्रांतले घोडे, पान घोडे आमी म्हणटात ते, पार्क हे अशे सी हॉर्सेस, तांकां काडून ते थंय वाडयतात, तांचेर अभ्यास करतात बारकायेन. विचारलें हांवें तुमी कितें करतात? नो, वी आर स्टार्टिंग द लायफ सायकल ऑफ दी सी हॉर्सेस. मागीर फुडें खंय गेले देव जाणे, अनेक वेळा तेजे कडेन पळोवपाक म्हणून गेलो हांव, मागीर तेंचे ना जालें ते. अशें आपापले पिशेपण घेवन, आपापलो ध्यास घेवन जगातली मंडळी गोंयांत पावली आणि गोव्या कडल्यान तांचो वास गंध, दुर्गंध कितें आसा तो पाताळ्ळो, आमच्या सगळ्या गोंयच्या भुमीत पाताळ्ळो. आणि थंय बरेचशे लेखक आमच्या शैलेंद्राक मेळटात. सिंगापूरच्या विमानात तांकां लोकल एनेस्थेटीक हे पुस्तक सापडटा. चंदीगडच्या फुटपाथाचेर तांकां काफका ऑन द शोर सापडटा. आणि ही सगळी जे आसा ते आमचे दीपक बोरगांवकर म्हणटात की ताणें जे सगळें जे बरयलां हे अभिजात ह्या आपल्या पुस्तकान, हे लेखनच अभिजात आसा. ती एक खिडकी आसा, जण्यार आसा, आणि खरोखरच त्या खिडकींतल्यान जग आमकां दिसता. आमी गोव्यांतले ल्हान मनीस, आमकां मातशें जर कितें जाता, हांव एक न्हय कितेंशें कितें बरयलें फाटल्या दिसांनी, कितें कौतूक म्हाजो ही भांगरसाळ फुडें बसल्या ती करता म्हाजें. कोण आमचो यंग स्टुडंट, हे बाई तुजें बरें बरयलां रे म्हणटा, कितें रावना म्हणजे कितें व्हॅल्यू आसा ती. परंतु ह्या ल्हानशा खिडकेंतल्यान आमकां भायलें जग दिसता आणि भायल्या जगाक आमी भितरले लोक दिसतात. हवालदार साहेब आपल्याला एक विनंती आहे. आता गोव्यातली अनेक पुस्तकांमध्ये चर्चा होती, कोकणी मराठी आम्ही भांडवल सगळं काही केलं आणि आता कुठेतरी स्थिरावतो आहोत. कोकणी भाषा, मराठी भाषा कुठेतरी आपण स्थिरावतो आहोत. आता त्या सगळ्या भाषात व्हावं. आता माझी नातवंड सुद्धा तुम्ही सांगितल्याप्रमाणे
मराठी कोण वाचतं म्हणजे सून विचारते, बाबा ते मराठीत गेल्या गोलीला कोण वाचतो पण हा म्हणलं खरे बाबा आहे तुझं पण तू वाचतो खरंच आम्ही सांगल्या तुझं नाव वाचू चला म्हणजे नातू नावाचे पण जे गे आहे थोड्या बहुत किने बरं ते उडतं नाही आलमार त्या मला सांभाळून दोरात तुझं पण तू वाचत म्हणजे माझं खापर पण तू झालो तो ही भूमिकेतल्या गणपती नाही तर संस्कृतचे साहित्य आपण का आज वाचतो अर्धमागणीच्या बागे का लागतो जगातल्या किती भाषा नाही झाल्या माझ्यामध्ये एकदा वाचून आलं होतं की कॅनडामधल्या युनिव्हर्सिटीने अभ्यास केला टोरंटोच्या युनिव्हर्सिटीने की जगामध्ये भाषा आहेत किती आणि म्हणजे भविष्य भाषांचं काय आणि त्याने निष्कर्ष काढला की ह्या सेंचुरी अखेर जगातल्या बोली भाषा जवळजवळ नामशेष होतील आणि ज्यांना लिखित भाषा आपण म्हणतो की ज्यांना स्क्रिप्ट आहे यामध्ये ग्रंथसंपदा निर्माण झालेली अशा अवघ्या 20-25 भाषा टिकतील ह्या शतकावर खरं का ते आणि मला खरोखर सांगतो भीती वाटली आमच्याकडे फुगडी घालायला गणपतीच्या दिवसात माणसं येतात प्रेमाने येतात खेड्यापाड्यातली माणसं आणि त्या फुगडीतले बोल जेव्हा आम्ही ऐकतो तेव्हा त्याचा अर्थ कळणं आम्हालाही कठीण होतं आणि मग त्यांच्याकडे बसतो ताई तू म्हणताली जाताली ते किती एक्झॅक्टली किती मग ती काहीतरी त्याचा अर्थ समजावून आपल्याला सांगतो असा शोध घेण्यासाठी मला डॉक्टरेटसाठी मला वाटतं विद्यापीठाला शाखा उघडताना लागतील की एक लुप्त झालेली भाषा आहे त्या भाषेचं सौंदर्य काय होतं यावर संशोधन करायचं आणि PhD घ्यायची अशी परिस्थिती कदाचित या देशामध्ये निर्माण होऊ शकेल मित्र इतकी सुंदर ही पुस्तकं इथं आमच्या मित्रांनी लिहिलीत डॉन किशोत किंवा डॉ कियोथ तुम्ही त्याला म्हणता त्याला आम्ही शाळेत असताना वाचला होतो मजा वाटायची त्याच्यात डॉ किशोरच्या काही त्या कथा वाचताना आणि बायबल पेक्षाही जास्त प्रती त्या पुस्तकाच्या मी 70 खपलेल्या आहेत हे मी आता वाचलो आणि मी आश्चर्यचकित झालो म्हणजे जगभर ख्रिस्ती समाजाचा ख्रिस्ती धर्माचा फैलाव झालाय गावागावात घराघरातला बायबल मिळतं पण त्याहीपेक्षा जास्त प्रती यांच्या खपल्यात विकल्या गेल्यात ती डॉन किशोरचा उल्लेख त्यांच्या ह्या पुस्तकात आपल्याला मिळतो शेक्सपियर तर तो समकालीन आहे आणि फ्रेंच रेव्होल्युशन बद्दल अनेकदा आपण वाचलं आहोत मी एक पुस्तक भाषांतरित केलं ते आहे आपले न्यायमूर्ती प्रभुणे यांच्या जीवनावरची एक छोटीशी कादंबरी माझ्या एका वकील मित्राने रत्नागिरीने लिहिली होती प्रस्तावना त्याने मला विनंती केली की प्रस्तावना मिळाली आहे ती प्रस्तावना लिहिण्यासाठी घेतलं थोडासा वाचन मला दिसून आलं की न्यायपंथी प्रभुणेने जो शासन राजा न्यायव्यवस्था या संदर्भात जे विचार त्या काळामध्ये जे मांडले त्याचं रिफ्लेक्शन फ्रेंच रेव्होल्युशन मध्ये आपल्याला दिसतं खरं म्हणजे फ्रेंच रेव्होल्युशन मध्ये नेमकं काय हे प्रभुणेला काही त्या काळात माहित नव्हतं बरोबर नाही हो त्यांना काही माहित असं काय गरजच नव्हती त्यांना कारण ते इंग्रजी शिकले नव्हते ब्रिटिश आले होते ब्रिटिश पेशवाबरोबर भांडत होते लढाई होत होती त्यांची आणि एक दिवस त्यांनी संपूर्ण पेशवाई बुडाली पण तो न्यायमूर्ती प्रभुणेने त्या काळामध्ये त्या पेशव्याला सांगितलं बाजीराव नाही कोण तो नाही आपल्या पुतण्याचा राघोबाला पेशव्याला सांगितलं की तुझ्या गुन्ह्याला मृत्यूदंड हाच एक त्याच्यावरचा उपाय आहे तू कोणी जरी तू राजा असलास पेशवा असलास तरी तुला वेगळा न्याय मिळणार नाही आणि दुसरं जेव्हा त्यांना बोलावण्यात आलं पुन्हा एकदा पेशव्याचं न्यायसन सांभाळण्यासाठी त्यांनी एक अंडरटेकिंग घेतली पेशव्याच्या त्या सगळ्या मंडळाकडनं की माझ्या न्यायदानाच्या मध्ये हस्तक्षेप तुम्ही कधीही करणार नाही असं मला लिहून द्या तरच मी लुई द 14वा लुई यांना अशाच प्रकारे सांगणारा माणूस त्या ठिकाणी त्या काळात भेटला आणि त्यात मग ते बास्टिलचं ते युद्ध किंवा तो तुरुंग फोडणं वगैरे जे काय झाले गिलोटिन प्रकार वगैरे झाला तर
अशा प्रकारे एकाच विचाराची माणसं दोन खंडामध्ये असू शकतात, एकाच वेळी एक प्रकारचा विचार करू शकतात. त्यांचं कुठलं मनोमिलन होत असेल देव जाणे. आणि अशा प्रकारच्या व्यक्तिमत्वाची, त्यांच्या लिखाणाची ओळख आज आम्हाला शैलेंद्र मेहता करून देत आहेत. हे मला वाटतं आमचं भाग्य आहे. आणि आमचे शैलेंद्र, आमच्या गोमंतकाचे त्या दृष्टीने एक फार मोठं वैभव आहे असं मी मानतो. आणि मला वाटतं आपणही मला सगळं खरं म्हणत माझं लक्ष येतं इथे, कारण त्या 300ची मला तिकडून आठवण येते. नाही प्रयत्न नाही केला तरी फुकट जातं, केला तर काय हाताशी काय लागेल देव जाणे. काही असो, पण मी विनंती करत होतो आमच्या हवालदार साहेबांना की आपल्या प्रथम गोमंतकच घेऊ आपण. गोमंतकामध्ये मराठी कवी आहेत, कोकणी कवी आहेत, कोकणी लेखक आहेत, मराठी लेखक आहेत. यांच्या साहित्याची जाण, त्यांच्या साहित्याची ओळख आपण नव्या पिढीला किती प्रमाणात आहे किंवा करून देतो आहोत. माझं कॉलेज आहे, एका कॉलेजमध्ये मी चालवतो. छान अशी लायब्ररी सजवली आहे. माझी पुस्तकात, माझ्या स्वतःची पर्सनल लायब्ररीमधले मी जवळजवळ 50% 60% पुस्तकं तिथे येऊन गेली. आणि त्याला सांगितलं, अरे असं कर की आधी ते शाळेतल्या मास्तरांना सांगा यातलं एक पुस्तक वाच, आणि वाचल्यानं थोडंसं काय असलं तर ते बाईंना जरा कळ बरं की वाईट ते असं त्याला मुद्दाम कानात सांगते. एकाने कधी लिहिलं नाही, सांगितलं नाही. मग मी जाऊन चौकशी केलं. म्हणजे शाळेतल्या पोरांतरी एखादं माझं सोडा, बाकी बाबोडकरांची पुस्तकं घ्या, कविता घ्या, मनोहरराय सदेसांची घ्या, कोणाची घ्या, वाचा. त्याच्यावरती तुमचे विचार, तुमचं कोणाला जे काही वाटतं ना ते साहित्य वाचून त्याची एक छोटीशी एक एसे लिहा ना. आम्हाला सांगायचं जुन्या काळात शाळेमध्ये प्रेसी लिहा, बरोबर ना. प्रेसी लिहा. आज किती लोक शाळामधून प्रेसी लिहितात. हा संशोधनाचा विषय ठरेल, कारण माझ्या शाळामध्ये बद्दल मी स्वतः पाहतो आहे. इथं मी वाचत होतो, शाळेस करून होऊन शिगम्यातली शेळी संज्ञा झालो परकी पाडवो, धैर्य पावलो सायबर विश्वात, फाल्गुन पडलो आडवो. असं लिहिणारा माझा मित्र आहे. तरसादीचे चढली कळम, वाईट भकी घुडिओ दाणे, माथ्यावर सोबत नवे फेटे, प्रत्येकवा दिसतायत आता, शेवळे घालतात पोकळ काणे. शंका भूमी कोणची त्रिशंकू थकड वितर भयभूत, मारेकर उभे बाण मारपी बांधून त्यांच्या गळ्यात सूत. अशा अनेक इतक्या सुंदर सुंदर ह्या कवितांमध्ये आहेत. मला वाटतं तुमच्याबरोबर एक दिवस ही चर्चा जोरदार करायची आहे असं वाटतं कधी कधी तरी, पण खरोखर इतकं सुंदर हे एकामागोमाग अशी सगळी अभिजात साहित्य खरं म्हणून त्यांच्या निकाल दिसतं. तर आपण एक प्रयत्न करूया तसा. हां, आपले एन शिवदास आहेत, तुम्ही आहात, खूप जण आहेत आपल्या ह्या भागातले सगळे कवी मंडळी आहेत. आमचे डॉक्टर मित्र खूप दिवसांनी मला दिसत आहेत. आज त्याच्या घरा शेजारी आलो म्हणलं तर आले बघा धावत धावत येते. मलाच भेटण्यासाठी आले, माझी खात्री आहे. काही असो, तर एक सुंदर संध्याकाळ इथं अनुभवता आली. सुंदर माणसाच्या मध्ये बोलता आलं. बोलता बोलता देवजाने ततर बितर जीव आला बजव. पण तुमचं खरोखरच कौतुक करतो. आणि अशीच साहित्य निर्मिती आतून आपल्या व्हावी. मग अशी आपले मित्र आपण सांगितलं ना की त्यांना साहित्य विश्वातली मोठमोठी अशी पारितोषिकं त्यांना प्राप्त व्हावीत, मी तशीच इच्छा व्यक्त करतो आणि आपल्या रजा घेतो. नमस्कार. ह्या वाठारांत जल्मिल्लो वाडिल्लो शैलेंद्र जेन्ना पणजे पावलो लेम्पी कॉलेजीन, आनी थंय ताका आनी व्हडली माची मेळ्ळी. हांगाय नाटकान वांटेकार जातालो, कविता बरयतालो, खेळटालो, ते सगळे ताणें थंय करप सुरू केलें. आनी तातूंतल्यानूच तो प्रोग्रेसीव स्टुडंट्स युनियन ह्या विद्यार्थी चळवळीन वांटेकार जालो. तातूंतल्यान पथनाट्य करप, वेगवेगळी आंदोलनां करप, तातूंत जागृत गोंयकाराची फौज आनी कोंकणी प्रजेचो आवाज हातूंत तो नेटान वावुरलो. ते करीत करीत फादर आग्नेल पिलार कॉलेजीन पावलो, युनिव्हर्सिटीन पावलो, गोंयच्या विश्वविद्यालयान.
आणि थंयच्यान मागीर सिंगापूर, मुंबयच्यान ते एका अशा कंपनीक काम करताले जे ट्रेड एक्झिबिशन्स करताले आनी तांचे मॅगझीन येताले, ताचो तो कन्सल्टंट एडिटर आशिल्लो. अशेच शिमे पलतडी पाव जे दायज ताणें सोदून काडले ताचेर बरयल्ल्या पुस्तकाचेर डॉक्टर नारायण देसाईक ताळ्यांनी होकार दियात. तांचो आवाज म्हज्याहून मेळटार आसा. माचयेर राजकारण धरून साहित्य कारणापर्यंत, व्यवस्थापन धरून कला व्यवस्थापनापर्यंत असे सगळे आसात. म्हाका खबर आसा हांच्या मनान हांव खंय आसा तो, आनी जाल्यारय शैलेंद्रान म्हाका उलोवंक सांगलें. हाजे खातीर खरें म्हणजे ताका देव बरें करूं म्हणूंक जाय. पूण ताणें उलोवंक सांगलें हाजी जितली खोस जाली ताजे परस ताणें मॅसेज धाडून म्हाका सांगलें 10 मिनटां वयर ना तेन्ना म्हाका खूबच खोस जाली. कारण शैलेंद्र जेन्ना अशें कितें सांगता तेन्ना तो फक्त बरोवपी न्ही, तो व्यवस्थापनातलो मनीस, मार्केटिंगातलो मनीस, पब्लिसिटीतलो मनीस, ताज्या उतराक मान दिवंक जाय. हांव ज्या पुस्तका संबंधान उलयतलो ताचें नांव शिमे पलतडचें दायज अशें आसा. शिमे पलतडचें दायज हो अणकारीत कथांचो संग्रह. ह्या संग्रहाचें महत्व कितें? म्हणजे ह्यो कथा वेचताना ताणें कितलो विचार केला जावंक जाय. ह्यो सगळ्यो कथा खूब प्रसिद्ध कथा आनी त्यो कोंकणीत नाशिल्ल्यो. म्हणटकच हे शैलेंद्राचें सगळ्यात मोठें काम की त्यो प्रसिद्ध कथा कोंकणीत येवच्यो. ताणें त्यो हाडल्यो आनी त्यो हाडटना ताणें जे तरेन त्यो वेचल्यात तुमकां फाटलीं 2 शतमानां 19वें आनी 20वें शतमान तातूंत संबंध संवसारातल्या वेगळ्या देशांनी वेगळे तरेन साहित्य तयार जाला. ताजी एक वळख, ह्या साहित्यात वेगळे वेगळे वाद आणि वेगळे वेगळे विचारधारा आयल्यो, तांची एक सुलूस, अशे तरेन ह्यो सगळ्यो कथा वेचिल्ल्यो आसा. 16 कथांचो तो संग्रह आसा, जातूंत भितर 2 अमेरिकन बरोवपी, 2 रशियन कथाकार, जातूंत लिओ टॉल्स्टॉय आसा जो आमकां सगळ्याक खबर आसा, 4 ब्रिटीश, 1 फ्रेंच आनी मागीर अर्थात पोर्तुगेज आसा, इटालियन आसा, बोहेमियन आसा. सोदीत चलात आनी तुमकां बरेचशे मेळटात. हांगा एडगर एलन पो मेळटा, H.G. वेल्स मेळटा, अर्नेस्ट हेमिंग्वे मेळटा. आणि हे सगळे आयचे पिळगेक अशे तरेन एकठांय मेळटा हाजे म्हाका एक वेगळें महत्व दिसता. गोंयकारांच्या बाबतींत अशें सांगतात की गोंयकार हे बहुभाशीक. गोंयकारांनी 14-15 भासांनी मेळून 10-15 हजार पुस्तकां अणकारीत केल्यांत अशे उल्लेख मेळटात. आज आमचे मदीं कितले जाण बहुभाशीक, अणकार करपाची ताकद आशिल्ले गोंयकार कितले, असो प्रश्न विचारपाचो वेळ आयला. आनी अशा वेळार शैलेंद्राचें हें पुस्तक येता. शैलेंद्र उण्योच्यो 7-8 भासो फकत उलोवन आनी आयकून समजून इतल्या पुरत्यो न्ही तर सादारण अणकार करपा इतल्यो जाणा. हेच आयच्या काळार हो केदो व्हडलो असेट. आनी ताणें केल्ल्यो अणकार केल्ल्यो ज्यो कथा आसात त्यो पळयल्या नंतर म्हाका कितेंय पळयतकच तातूंत पयलीं शिक्षण दिसता. कित्याक तें हांव नकळत. ताणें आमकां साहित्यांतले वेगळे वेगळे वाद तर हांगा आमकां वळखीचे करपा खातीर, नव्या वाचप्याक वळखीचे करपा खातीर दिल्यातच. म्हणजे रोमॅन्टीक वादा पासून वास्तववादा पासून अतिवास्तववादा पर्यंत
तुमकां अनेक तरांचे प्रवाह साहित्यांतले आणि कथालेखनातले हातूंत भितर मेळटा. शैलेंद्राच्या ह्या बरपांत भितर अणकार म्हणून म्हाका ती ताकद दिसली, कारण अणकार वाचीत आसा. पूण ह्या कथांचे अणकार वाचतना म्हाका जाणवलें की आमकां ह्या आदी मेळ्यार कितलें बरें जावपाचें. हें साहित्य अणकारीत जावन आमचे पर्यंत पावपाक इतलीं वर्सां लागलीं हाजी एक खंत म्हाका स्वताक तरी आसा. हांव जाणा की हांव आज पोस्ट ट्रुथ आणि डीप फेकच्या काळांत उलयता. हो जादुई वास्तववाद किंवा आर्थर कॉनन डॉयलचो शेरलॉक होम्स आणि डिटेक्टिव्ह आणि त्या काळावयली कल्पना शक्ती, त्या काळावयलें एक्सप्रेशन हे आजच्या काळात जे तरेन प्रभाव घालता, आजूय प्रभाव घालता, हे नव्या भुरग्यांक तांचे भाशेंत मेळप हे म्हजे नदरेन शैलेंद्राचें खूब मोठें योगदान. हांव विचार करतना असो करता की आज हे पुस्तक ताजें साहित्यीक मोल आसाच, ताजें शिक्षणीक मोल कितें असो एक विचार हांव करता. तेन्ना म्हाका अशें जाणवता की उदयाने उलयतना, प्रकाश बाबा कडेन उलयतना आमी म्हणटाले की आतां सगळ्या भासांचे मेळून एक स्कूल तयार जाला विद्यापीठांत. म्हणजे सगळ्या भाशांचे भुरगे आता एकामेकाच्यो भासो कमीत कमी एका वांगडा बसून कार्यावळींनी आयकतले तरी. काळ आशिल्लो 2 किंवा 4 वर्सां पयलीं सुद्धा हांव हे भाशेचो, म्हाका ती भास लागना. आता वेगळो प्रकार जावपाचो आसा की फक्त भास न्ही, भाशेचो भुरगो वेगळे कितें तरी वेगळो विशय शिकपाचो आसा ताका जाय जाल्यार. हे जे कितें जातलें हातूंत भितर ह्या पुस्तकाचें खूब महत्व आसा अशें म्हाका दिसता. की आमी जे तरेचे अभ्यासक्रम, जे तरेचे पाठ्यक्रम तयार करून साहित्य म्हणटा तें आजूय रेलेवंट आसा. आणि साहित्य तुमचे संबंध जिणेक स्पर्श करता, तुमची अख्खी जीण घडयता, हे आयच्या काळात भुरग्यांक पटोवपा खातीर ह्या पुस्तकाचें खूब महत्व आसा अशें म्हाका दिसता. हांव एक कथा घेवन कांयच करचो ना, कारण 10 मिनटात एकूय कथा ही अशी आणि ही तशी अशें सांगपाची म्हजी कुवतूय ना, म्हजो तो अधिकारूय ना. फक्त शैलेंद्राचो हट्ट की तें तुवेंच करूंक जाय ह्या खातीर हांव उबो रावलो खरें म्हणजे. पण म्हाका प्रामाणीकपणान अशें दिसता की ह्या इतल्या लेखकांनी, जे लेखक तांची फक्त नांवांच आयकल्यार आमच्या लक्षात येतलें की हो कॅनवास केदो मोठो आसा. अर्थात ताजे अभिजात पळयल्या नंतर ताणें कितलें काम केलां तें कळटा. तो सद्या पलतडची फुलांनी बरयता, अर्थात तें एक पुस्तक येवपाचें आसा कवितांचें. इतल्यो सामक्यो आयच्या काळात व्यवस्थित जाय तशी कविता सोदून ताजे वयलें भाष्य आणि ती ज्या काळात निर्माण जाली त्या काळाचें चित्र आणि तो मनीस ताणें नक्की कितें चिंतलें आनी कितें आमकां दिलें हाजे वयलें भाष्य, हें सगळें हें फक्त शैलेंद्रूच करूंक जाणा. हांव मानता की जे लेखक लिओ टॉल्स्टॉय धरून, आंतोन चेखोव धरून, फ्रांज काफ्का धरून, हे सगळे लेखक ज्यांनी वाचले ते भाग्यवान. गोंयांत हे वाचतले लोक कितले कमी. नवे पिळगेक ही नांवांय नवी. अशा वेळार जे आज आमी शिक्षणात करूंक सोदता, जाका आमी मल्टी डिसिप्लिनारिटी म्हणटा, बहुविद्या शाखीय एप्रोच अशें आमी म्हणटा, अशा वेळार अशे तरेचें पुस्तक येता आणि तें आमच्या भुरग्यांक वाचूंक मेळटा. आमचे सारक्यांक संबंध कथेचोच वेगळे तरेन विचार करपाक आमच्या नव्या कथा लेखकांक अरे कथा अशी आशिल्ली, आमचे कडेन हे तरेची नदर आशिल्ले नवे लोक तयार जावपाच्या दृश्टीन म्हाका ह्या पुस्तकाचें खूब महत्व दिसता. कथा 16 कथा, 16 लेखकांच्यो, साधारण 10 भासांतल्यो आणि 200 वर्सांचो काळ, ज्या काळात ह्यो कथा घडटात, जे तरेन घडटात. आणि साहित्यीक विधा म्हणून कथेचो प्रवास कितें विश्वाच्या पावंड्यार हाजी एक बरी वळख हे पुस्तक आमकां करून दिता. हांव जाणा की
शैलेंद्र सध्या बरयता गांवच्या भाशेत सांगचे जाल्यार हांव ताका म्हणटा बरे आमच्या सारक्याक उलोवपाक मात लावं नाका कारण तूं बरयतलो आमी वाचपाक आसा उलोवपाक लावं नाका देव बरें भाई एकच आमकां ह्या सुवाळ्यात आणि 30 जाणांचे कौतुक करपाक जाय साहित्य अकादमी पुरस्कार दिवचो तांकां लागला प्रकाश पर्येकर तांकां मागता की ताणें माचयेर येवं भाईचे आसा तांकां फुलाची भेट दिता विली गॉयस जे विली गॉयस ताणे पुस्तकाचे कव्हर केला खूप हांगा छापिल्ली सगळ्या पुस्तकांचे मेहताच्या पुस्तकांचे ताणे हे केला आणि तसेच ऋषिकेश आठवले लेआउट डिझाईन बी सगळें करपी तो आणि हर्ष कामत आपल्या कॅमेरांतल्यान सगळ्या पुस्तकांचे आम्ही पाच पुस्तकांचे वांगडाच हे करता आता मराठीतल्यान आयिल्ले अभिजात हाचेर उलोवपाक डॉक्टर दीपक बोरगावे येतात ताळ्यांनी तांकां येवकार दिया सर आदरणीय मंच आणि मित्र एम आय ऑडिबल गोव्याला या निमित्ताने येण्याची एक संधी मिळाली खूप आनंद झाला गोवा विद्यापीठामध्ये 1994 साली मी महिनाभर होतो रिफ्रेशर कोर्ससाठी तेव्हा ओल्ड गोवा मी फिरलेलं मला आठवतं पण आता शैलेंद्रनी मला हे सर्व जे काही वर्णन करून सांगितलं मंगेशी आणि हे 2-3 देवालय आणि लता मंगेशकर पण इथंच होत्या वगैरे हे सर्व ऐकून थोडंसं म्हणजे असं रोमांचकारी वाटलं असं कधी वाटत नाही अलीकडं पण एकूणच हे इतकं सुंदर आणि साधं सरळ अशा प्रकारचे ते न्यू गोवा मला नाही आवडलं पणजी पण इथं ओल्ड गोवामध्ये खूप छान वाटतं हे अभिजात आहे अभिजात हे आहे पणजी नाही अभिजात याचा अर्थ असा आहे की जे उत्तम आहे जे श्रेष्ठ आहे जे चांगलं आहे जे पुन्हा पुन्हा वाचावं पुन्हा पुन्हा ऐकावं अनुभवावं त्याचा काहीतरी आपल्यामध्ये झिरपावं काही परिणाम व्हावा अशा उत्तम गोष्टींचा एक आपण कॉन्स्टेलेशन म्हणू एक असा संच म्हणू किंवा एक असं काहीतरी दॅट इज अभिजात क्लासिक्स म्हणजे प्राचीन काळापासून आत्तापर्यंत अशा अनेक क्लासिक्स आहेत म्हणजे ज्ञानेश्वर आपण म्हणू तुकाराम म्हणू मराठीमध्ये इंग्रजीत आपण इंग्रजी साहित्याचा विचार केला तर आपण चौसरपासून सुरुवात करतो शेक्सपियर वगैरे अलीकडचे काही महत्त्वाचे काही लेखक तर यामध्ये शैलेंद्रनी जे काही केलेलं आहे ते फार म्हणजे चमत्कार आहे म्हणजे तो एक वर्तमानपत्रातील एक सदर म्हणून तो लिहित गेला लोकमतमध्ये
पण ते इतकं प्रिसाईज, म्हणजे 2-3 गोष्टी असतात वर्तमानपत्रामध्ये जेव्हा आपण लिहितो तेव्हा 2-3 गोष्टी महत्वाच्या असतात की ते सर्व वाचकांना समजलं पाहिजे. कारण वर्तमानपत्राचा जो काही वाचक असतो तो सर्वसाधारण असतो, तो काही अभिजात नसतो. दुसरी गोष्ट अशी असते की अत्यंत प्रिसाइसली ते सांगायचं असतं, थोडक्यात सांगायचं असतं. फापट पसारा सांगत जर तुम्ही गेला की ते कोण वाचणार नाहीत, खूप लांबट असं. तेव्हा कॉम्पॅक्ट अशा फॉर्ममध्ये ती मांडणी करायची असते. हे खरं म्हणजे तो एक फार चांगला पत्रकार आहे. म्हणजे इज अ जर्नलिस्ट अँड अ रायटर. अतिशय उत्तम अशा प्रकारचा लेखक तोच असतो की जो थोडक्यात आणि अत्यंत प्रभावीपणे काही सांगू शकतो. हे जर्नलिझमचे साईड इफेक्ट्स आहेत. जो वर्तमानपत्रामध्ये सातत्याने लिहितो त्याला हे समजतं, त्याला हे कळतं की काय सांगायला नको पाहिजे हे त्याला कळतं. आणि काय सांगायला नको पाहिजे हे कळाल्यानंतर आपोआपच जे उरतं ते सांगायला पाहिजे यामध्ये ते मोडत असतं. ही गोष्ट या 52 सर्व छोट्या छोट्या लेखांमध्ये शैलेंद्रने केलेले. मी सगळे सुरुवातीला फार केअरफुली, कारण याला प्रस्तावना लिहिण्यासाठी शैलेंद्र म्हणजे तुम्हीच लिहायला पाहिजे. तुमचा पाश्चात्य साहित्याचा अभ्यास वगैरे आहे. म्हणजे माझा शैलेंद्रचा संवाद तसा बऱ्याच वर्षांपासून असल्यामुळे त्याला माहीत आहे. तर तुम्ही लिहाच हे. मला काम इतकं होतं, म्हणजे मी सतत कामामध्ये व्यस्तच असतो, मला वेळ नसतो, मी नाही म्हणत होतो. पण तरी देखील त्यांनी म्हणजे सगळे 52च्या 52 सगळे मी वाचले. तेव्हा मी शैलेंद्रला फीडबॅक दिला. अरे म्हटलं बरं झालं, म्हटलं तू सांगितलंस, मी हे वाचलं सगळं, माझा फायदा आला. म्हटलं की याच्यातले 13-14 लेखक मलाच माहीत नव्हते. म्हटलं मी इतके सर्व हे पाश्चात्य, मी इंग्रजीचाच प्राध्यापक असल्यामुळं 40 वर्ष मी MA आणि MPhil या वर्गांना साहित्य शिकवत असल्यामुळं माझा असा एक संभ्रम होता की मला बरंच माहीत आहे. पण हे सगळं वाचल्यानंतर बघा, म्हणजे प्राध्यापक आणि जर्नलिस्ट याच्यामध्ये काय फरक असतो. हा फरक असतो की जर्नलिस्ट इज अ रिअल रायटर. ही अंडरस्टँड्स व्हॉट इज गोइंग ऑन अँड हू इज द इम्पॉर्टंट रायटर, नॉन अकॅडमिक रायटर. कधी कधी अनअकॅडमिक किंवा अँटी अकॅडमिक देखील हे काही विद्यापीठामध्ये शिकवले जात नाहीत किंवा अभ्यासाला लावले जात नाहीत, पण ते पत्रकार वाचत असतो, त्याला ते माहीत असतं. आणि मी त्याला म्हणालो की माझा फायदा झाला. म्हटलं मला 13-14 नवीन लेखक या तुझ्या सगळ्या ह्याच्यामुळे मला मिळाले. आणि मग ते लेखक मी बघायला लागलो, त्यांच्या कादंबऱ्या, कथा वाचायला लागलो. सो आय टोल्ड हिम, ही नोज इट व्हेरी वेल दॅट बिकॉज ऑफ युअर ऑल धिस टेक्स्ट इट वॉज एन ॲडव्हान्टेज फॉर मी. मला त्याचा खूप फायदा झाला. किती लेखक आहेत तो? 52 लेखक, 52 टिपणं आणि 52 लेखक आहेत. याच्यामध्ये लॅटिन अमेरिकन आहेत, याच्यामध्ये नॉर्थ अमेरिकन म्हणजे आपले अर्नेस्ट हेमिंग्वे किंवा तुम्ही फ्लॉबेर घ्या, फ्रेंच, युरोपियन आहेत, साऊथ आफ्रिकन आहेत, अमेरिकन आफ्रिकन आहेत, चायनीज आहेत, जॅपनीज आहेत, रशियन आहेत. म्हणजे जवळपास जगातील सर्वच देशांमधील, म्हणजे भारत त्यामध्ये घेतलेलं नाही त्यांनी, भारतीय हा प्रदेश सोडून त्यांनी बाकीचे सर्व लेखक जगातले त्यांनी घेतलेले आहेत. आणि याला अभिजात असं म्हटलेलं आहे. याचं कारणच असं आहे की हे श्रेष्ठ लेखक आहेत. आता याचा काय अन्वय आहे, काय संदर्भ आहे, याचं महत्त्व काय, सिग्निफिकन्स काय, असा एक प्रश्न आपण विचारू शकतो. किंवा तुमच्या मनामध्ये का पुस्तक वाचायचं, कशासाठी वाचायचं अभिजात? जर वृत्तपत्री असेल, वरवरचं असेल, काहीतरी इंट्रोडक्टरी असेल, अच्छा परिचय सांगितलेला आहे, म्हणजे मार्केज हे नोबेल प्राइज विजेते लेखक काय आहेत बुवा, त्यांनी काय केलं काय नाही, असं नाही आहे, तसं नाही आहे. ते एक अत्यंत खोलवर अशा प्रकारची इन्साईट, एक दृष्टी त्या लेखकाबद्दल प्रत्येक टिपणामध्ये आपल्याला मिळते.
मग ती नदीन गॉर्डिनर असेल किंवा टॉनी मॉरिसन असेल किंवा चायनीज ती चायनीज हारुकी मुराकामी दॅट इज जॅपनीज. या सर्व लेखकांच्या कलाकृतींचा आपल्या जीवनाशी किंवा आपल्या जगण्याशी आपल्या असण्याशी काहीतरी एक संबंध आहे असं एक फिलिंग असं एक भान हे आपल्याला या सर्व लेख वाचत असताना होतं. मला वाटतं दिस इज द सिग्निफिकन्स ऑफ दीज टेक्स्ट. या सर्व छोट्या छोट्या टिप्पण्यांचा हा एक फार मोठा आणि एका ठिकाणी तुम्हाला जगातले सगळे लेखक आणि त्यांच्या फार महत्त्वाच्या अशा प्रकारच्या कलाकृती एकत्र मिळतात तुम्हाला. म्हणजे तरुण लोक, विद्यार्थ्यांना, युवकांना आणि माझ्यासारख्या सिनियर लोकांना देखील, की सर्व काही तुम्ही म्हणजे तुम्ही म्हणाल की आज ॲक्सेस आहे, इंटरनेट हे ते मी बघेल, ते करेल, पण असं रसायन तुम्हाला कुठं मिळत नाही की काय वाचायला पाहिजे. भारतीय वाचकांनी, महाराष्ट्रातल्या वाचकांनी किंवा गोव्यातल्या वाचकांनी फॉर एक्झाम्पल, तर हे याचे एक सूचन म्हणा किंवा त्याचं एक असं एक व्यवस्थित अशा प्रकारची एक यादीच आपल्यासमोर इथं समोर येते. म्हणजे याच्यामध्ये अनेक वाद देखील आहेत. त्याचा संदर्भ एका वक्त्यांनी दिला की व आधुनिकता, उत्तर आधुनिकता किंवा भौतिकता, अतिभौतिकता वगैरे असे बरेच काही काही विद्वजड अवघड अशा प्रकारच्या संकल्पना, शब्द वगैरे आपण कुठेतरी ऐकत असतो किंवा अभिजात चर्चा सत्रामध्ये त्याचा उल्लेख वगैरे होत असतो. हे देखील आपल्याला ही टिपणं वाचत असताना आपल्याला लक्षात येत जातं की काय बुवा हे मेटाफिजिकल काय आहे, की हे जादुई वास्तववाद, मॅजिकल रिअलिझम काय आहे, किंवा विल्यम फॉकनर हा त्याचा खरा म्हणजे सुरुवात या लेखनशैलीची सुरुवात करणारा, जादुई रिअलिझमची या लेखनशैलीची सुरुवात करणारा हा खरं म्हणजे विल्यम फॉकनर होता. साऊंड अँड द फ्युरी नावाची त्याची नोबेल प्राइज विनर जी कादंबरी आहे. आणि मार्केज हा स्वतः एक फार मोठा पत्रकार होता. त्यांनी काय केलं, त्यांनी अनेक जणांच्याकडून बऱ्याच गोष्टी घेतल्या. म्हणजे त्यांनी काफकाकडून पण घेतलं, त्यांनी अल्बर्ट काम्यूकडून देखील बऱ्याच गोष्टी घेतल्या आणि या सगळ्या मिक्स केल्या. ॲब्सर्डिटी आणि अस्तित्ववाद जो आहे, एक्झिस्टन्शियलिझम. ॲब्सर्डिटी म्हणजे त्याला मराठीत काय म्हणायचं माहीत नाही मला, म्हणजे विषम, काहीतरी विचित्र, विक्षिप्त असं. या सगळ्या ज्या घटना आपल्या आजूबाजूला घडत असतात, म्हणजे आपण म्हणतो की जीवन अतिशय सरळ साधं आहे, तर तसं नसतं. म्हणजे तर काहीतरी ॲबनॉर्मल असं काहीतरी घडत असतं, काहीतरी विचित्र घडत असतं, जे आपल्याला अपेक्षित नाही त्या गोष्टी घडत असतात. याचं सगळ्याचं एक मिश्रण या मार्केजनी केलं आणि त्याच्या नावावर ही लेखनशैली आज आपल्याला पाहायला मिळते की जादुई वास्तववाद किंवा मॅजिकल रिअलिझम. जर आपण याचा उल्लेख केला किंवा आपण असं म्हटलं की वी रेफर टू हा लॅटिन अमेरिकन कोलंबियन लेखक. पण माझं एक स्वतःचं असं निरीक्षण आहे की जादुई वास्तववाद हा खरं म्हणजे काही नवीन नाही आहे. तो प्राचीन काळापासून आलेला आहे. पहिल्यापासून आपण बोलत असताना देखील काहीतरी असं वेगळं बोलतो, तिरकस बोलतो, कधी कधी फ्लावरी बोलतो, कधी कधी अत्यंत वेगळ्या टोनमध्ये जाऊन बोलतो. ऑल दीज आर द व्हेरिएशन्स ऑफ मॅजिकल रिअलिझम. आता रिअलिझम या गोष्टीमध्ये तुम्हाला काही काल्पनिक किंवा काहीतरी वेगळं, काहीतरी जे अस्तित्वात नाही ते सांगायचं आहे. रोमॅन्टिक वगैरे काहीतरी सांगायचं आहे, ते रोमॅन्टिसिझम ॲज अगेन्स्ट रिअलिझम.
तर या सगळ्या गोष्टी या पुस्तकामध्ये आलेल्या आहेत आणि त्यामुळं हे या पुस्तकाचं सिग्निफिकन्स महत्त्व मला वाटतं. आता अजून एक प्रश्न आपण असा विचारू शकता की आज वाचते कोण? एवढी सगळी पुस्तकं आपल्यासमोर आहेत आणि प्रत्यक्ष हार्ड कॉपी घेऊन, त्याला हार्ड कॉपी पुस्तक घेऊन वाचणारी माणसं मला तर अजिबातच दिसत नाहीत. सगळेजण मोबाईलवर असतात. म्हणजे आता मी जर मोबाईल पूर्वीचा माणूस जर असतो तर कदाचित मी काहीतरी कागदावर नोंदी करून आणल्या असत्या आणि त्या समोर ठेवून मी काही म्हणजे मांडणी केली असती, काही सादरीकरण केलं असतं. पण माझ्याकडे आता मोबाईलवर काहीतरी आहे. तेव्हा हार्ड कॉपी कालबाह्य होण्याच्या काळामध्ये या पुस्तकांचं महत्त्व हे राहणार आहे. कारण काय की शेवटी गुगल ही कंपनी आहे, लक्षात घ्या. ती कधीही बंद पडू शकते. अशा सगळ्या ज्या कंपन्या आहेत या बंद पडू शकतात, पण हार्ड कॉपी नाही बंद पडणार. तुम्ही पण एक हार्ड कॉपी आहात, मी पण एक हार्ड कॉपी आहे. आपण नाही बंद पडणार. आणि म्हणून पुस्तकं आपण छापत राहायची. म्हणजे मनोजने आत्ता असं सांगितलं की हार्ड बाउंड करू आपण, म्हणजे 3 पिढ्या ते टिकतील आणि कोण ते त्यानंतरच्या त्या पिढ्या आहेत त्या वाचून ते पाहतील. भाषा लोप पावत आहेत असाही एक उल्लेख इथं झाला. जगामधल्या कितीतरी भाषा लोप पावत आहेत. म्हणजे यावर खूप संशोधन झालेलं आहे. जगभरातल्या सगळ्या लिंग्विस्ट्सनी, भाषाशास्त्रज्ञांनी यावर फार चिंता व्यक्त केलेली आहे. म्हणून मला असं वाटतं की शैलेंद्रसारखा माणूस जो मल्टीलिंग्वल आहे, अनेक भाषा जाणणारा, याचा एक फार मोठा फायदा होतो. मल्टीलिंग्वल माणूस आणि जर तो साहित्यात असेल, काही वाचत असेल, त्यात आणि तो पत्रकार वगैरे जर असेल आणि त्याला सगळा मीडिया माहीत असेल कसा, आणि व्यवस्थापन आणि मार्केटिंग ह्याही गोष्टी त्याच्याकडे आहेत, ह्या सगळ्या जर गोष्टी असतील तर तुम्ही अतिशय चांगल्या प्रकारचं लेखन करू शकता. अनेक भाषा माहीत असल्यामुळं मला 4 भाषा येतात. म्हणजे माझी मातृभाषा कन्नड आहे आणि मी मराठीतून आणि इंग्रजीतून शिकलो आणि हिंदी सिनेमे बघत असल्यामुळे मला हिंदी येतं, म्हणजे समजतं. हिंदी वाचतो पण मी, एवढं येत नाही पण येतं. म्हणजे तुम्ही मला जर हिंदी मंगेश डबराल यांची कविता जर मनोजनी मला सांगितली मराठीत कर रे भाऊ येतं का तुला, तर ते काय मला येणार नाही. पण मंगेश डबरालची हिंदीमधली कविता मात्र मला नक्की कळेल. मला हिंदी अनेक भाषा येण्याचा एक फायदा असा असतो की तुम्ही अभिजात सारखं पुस्तक लिहू शकता, अशी टिपणं लिहू शकता. साहित्यामध्ये तुम्ही खोलवर जाऊ शकता. अनेक भाषा येण्याचा हा फायदा आहे. हा एक फार मोठा ॲडव्हान्टेज आहे. मोनोलिंग्वल किंवा बायलिंग्वल माणसांपेक्षा अधिक. बघा तुम्ही सगळे जे काही आमच्याकडे मराठीमध्ये कोलटकर असतील, दिलीप चित्रे असतील, ही नावं तुम्हाला माहीत असतील कदाचित. दीज आर ऑल मल्टीलिंग्वल रायटर्स. त्याला अनेक भाषा येत होत्या. अनेक ठिकाणी फिरल्यामुळे, जग रहाटी केल्यामुळे आपणाला लिहिता येतं असंही काही नाही. एका ठिकाणी म्हणजे मला तर वाटतं की जी. ए. कुलकर्णींचं एक असं असावं, ते पुणे आणि मला वाटतं बेळगाव आणि धारवाड या 2-4 ठिकाणी ते फक्त राहिले आणि एक मराठीतले फार मोठे लेखक म्हणून आपल्याला ते माहीत आहेत. तेव्हा एक महत्त्वाची गोष्ट अशी आहे की मल्टीलिंग्वलिझम, बहुभाषिकता, बहुसांस्कृतिकता, मल्टीकल्चरलिझम, या बहुविद्याशाखीय मल्टी डिसिप्लिनरी देखील असा प्रकारचा देखील उल्लेख केला गेला. म्हणजे फक्त साहित्य नाही, इतिहास पण, राज्यशास्त्र पण. गोव्यामध्ये राजकारण, गोव्याचं जर आपल्याला अभ्यास असेल तर काय काय बघायला पाहिजे आपल्याला. समुद्रकिनारी जर तुम्हाला काय चालतं हे जर कळालं तर तुम्हाला गोव्याचं राजकारण समजतं का. ओल्ड गोवामध्ये काय, गोव्यामध्ये काय चाललेलं आहे, तिथं कोणकोणते
गोष्टी चालल्या आहेत हे बघितल्यानंतर तुम्हाला गोव्याचं राजकारण समजतं, काय कशामुळे कळतं. हे इज अ मल्टीलिंग्वल अप्रोच. तर या सगळ्या गोष्टी मला शैलेंद्रमध्ये जाणवत गेल्या. मी महात्मा फुले, तुम्ही नाव ऐकले तर हां, कम्प्लीट वर्क्स, समग्र महात्मा फुले आम्ही इंग्रजीमध्ये अनुवादित केला आहे. कम्प्लीट वर्क्स ऑफ महात्मा फुले, भारत पाटणकर, गेल उमेट आणि मी स्वतः. तर त्यातील जे काही अखंड आहेत ते अखंड सगळे मी इंग्रजीत अनुवादित करत होतो. तेव्हा हा माणूस मला भेटला, शैलेंद्र, आणि हा एक अतिशय चांगला अनुवादक आहे हे मला माहीत होतं. आणि मग त्याचे माझे वाद सुरू व्हायचे, अरे हे नाही, हा शब्द नाही, हा शब्द नाही, हा शब्द नाही. आणि शेवटी असं व्हायचं की शैलेंद्रने सांगितलेला शब्द मला स्वीकारावा लागायचा. अरे हो, तुझं बरोबर आहे, मी असं म्हणत होतो पण असं नाही आहे, पण बरं असंही करता येतं का. सी दिस इज अ वंडरफुल ट्रान्सलेटर. माझा स्वतःचा असा अनुभव आहे की शैलेंद्र हा फार चांगला अनुवादक आहे. म्हणजे त्यामुळेच तो चांगल्या कविता लिहू शकतो, त्यामुळेच तो चांगले लेख लिहू शकतो, त्यामुळेच तो समीक्षा करू शकतो, त्यामुळेच त्याला तुम्हाला जे समजतं, मला जे समजतं त्यापेक्षा एक अंगुळ जास्त त्याला समजतं. इट्स बिकॉज ही इज अ ट्रान्सलेटर. ही नोज मेनी लँग्वेजेस. त्याला फ्रेंच येतं, पोर्तुगीज येतं. त्यांनी पोर्तुगीजमध्ये काय शब्द सांगितल्यानंतर मी उडालोच, अरे म्हटलं मला काहीच माहीत नाही. ही नोज स्पॅनिश ऑल्सो. म्हणजे हे पहा, हे दिस इज समथिंग विच इज व्हेरी रेअर, एक्सेप्शनल. आणि म्हणून त्यांनी फार लाघवी निमंत्रण दिलं माझं. ते तुमची पत्रिका जी आहे ती वाचल्यानंतर मला इतकी गोड वाटली की अरे असं वळख त्यातले काय शब्द मला इतके गोड वाटले, वळख. आणि ते एकूणच म्हणजे मला कळत होतं काय आहे ते. पण अशी भाषा असते, मी कधी ऐकलेलंच नव्हतं गोवन. मी म्हणजे एक महिनाभर तर गोव्यात होतो, पण गोव्यात म्हणजे काय, आमचे सगळे ते प्राध्यापक हां, म्हणजे ते निम्मे अर्धे वेडेच असतात म्हणजे ते सगळे. आणि गोवा म्हणजे काय, ते या किनाऱ्याला जा, त्या किनाऱ्याला जा, आणि ह्या देवळात जा, त्या देवळात जा. त्यामुळं ही कानावरच पडली नव्हती माझ्या भाषा. इथं आल्यानंतरच मी म्हटलं अरे हे गोवनमध्ये बोलतात का, हे गोवन आहे का, ही गोवन भाषा आहे का. 2-4 वेळा मी विचारल्यानंतर मला तर इथं म्हणजे मेजवानीच मिळाली. सगळेजण गोवनमध्ये बोलत होते. अरे वा म्हटलं, अप्रतिम, सो स्वीट, सो मेलोडियस लँग्वेज. I just remember Kannada is also like this. It's very melodious, sweet. आपली भाषा जरा जास्त गोड वाटते, मेलोडियस वाटते. आणि ही माझी भाषा नाही तरी देखील ती मला मेलोडियस वाटते. म्हणजे याचा अर्थ असा आहे की इट इज मोर मेलोडियस, इट इज अल्ट्रा मेलोडियस असं म्हणता येईल त्याला. मला खूप आनंद झाला. तुम्ही काय काय वगैरे माझा ऐकून घेतला. थँक्यू व्हेरी मच. पुस्तकं आता कमी वाचली जातात हे तरुण मंडळी मानत नाहीत. फक्त ते वाचत असल्यामुळे ते सांगायला पोचत नाही. एक गजाल म्हळ्यार खंयचेंय साहित्य जर आणि फुडें पावपाक जाय जाल्यार वेगवेगळ्या कला प्रकारांतल्यान ते लोकां मुखार येवपाक जाय. मागीर ते नाटक जावं, सिनेमा, गाणें, नाच, नाटक, हातूंतल्यान हे खूप बऱ्या तरेन घडटात त्यो पोयट्री परफॉर्मन्सीस. आणि हे खूब कडेन घडत आसता. हांव कॉलेजींनी पावता, देशभर पावता म्हणून दिसता हे खूब सुंदर तरेन कविता कशे दुसऱ्या मुखार व्हरप. आणि ती कविता वाचतकूच खूब जाण म्हणटा न्ही चेतन भगताचें पुस्तक चड खपलें 3 इडियट्स पिक्चर भायर सरतकूच. तशेंच हे पोएट्री परफॉर्मन्स पळोवन कविताचें पुस्तक वाचपाक फुडें येवपी लोक आसात. आनी अशेंच एक नवें पुस्तक आयज आयलां आनी ताचेर उलोवपाक येता राजश्रीबाई सैल. ताळ्यांनी येवकार दियात. मायमोगाचो नमस्कार. मुखार विचारवंत, श्रेष्ठ, ज्येष्ठ कवी, लेखक बशिल्ले आसात.
मुखार अश्रेष्ठ ज्येष्ठ कवी लेखक विचारवंत बशिल्ले आसात. तांचे मुखार म्हाका उलोवंक ही संद दिल्या खातीर हांव शैलेंद्राक देव बरें करूं म्हणटा. कवी शैलेंद्राच्या सर्जनशील साहित्याचेर उलोवप ही बरीच अवघड अशी गजाल. कारण कोंकणी तथाकथीत जे कोंकणी कविता आसा ताचे परस ही कविता थोडीशी वेगळी आसा. वेगळी भास, वेगळो आवेश. म्हाका ह्या कवितेचेर उलोवपा खातीर थोडीशी वेगळी भास आनी थोडीशी कसरतय करची पडली. कवी शैलेंद्र मेहता हांचो हो दुसरो काव्यसंग्रह विजनवासांतलो भोंवडेकार. काव्यसंग्रहाच्या नावातच एक विरोधार्थ लिपला. विजनवासात, एकांतवासात आणि अज्ञातवासात कवी आसा, पूण ह्या विजनवासात रावूनय तो अलिप्त ना. थंयच्यानूय ताचें चिंतन चालू आसा. थंयच्यान केल्ली ताची ही भोंवडी आत्मचिंतनाची आसा. आजूबाजून जे चल्लां ताचेर ह्या कवीची बारीक नदर आसा. शैलेंद्र मेहता आपल्या नव्या काव्य झेल्यात एक गूढ चौकटेत रावूनय सत्याचो, विसंगतीचो आणि घुसमटीचो सोद घेता. मुळात शैलेंद्र मेहता हो एक चिंतनशील कवी आणि त्याच्या मनात एक कळवळो आसा आणि तो कळवळो घेऊन जियोवपी हो कवी. म्हूण ताका पूर्ण सत होलमता. ताच्या चिंतनेक व्यथेची जोड आसा. जिवितातली घुसमट ताका व्यथित करता. मनशाक जिवीत मुक्त छंदान जिवंक कळना आणि मेळनाय बी. जिवीत जियेतना मनीस आपली मुक्तताय आवळून घेता ही ताची खंत आणि ताच्या ह्या कविता संग्रहा भितर खूब कडेन म्हाका दिसली. विजनवासांतलो भोंवडेकार ह्या काव्यसंग्रहातले अनुभव चौफेर आसात. मनीस न्हंयधडेर उबो रावूनय मृगजळांतल्यान ताण भागून घेता आणि आपलें डिहायड्रेशन पयसाक पळयता. ही कवीची निर्शेणी न्हय. जिविताचो अर्थ पिळून काडटना तो खोल खोल बुडटा. कवी आपले अस्तित्वच विसरून वता आणि विजनवासात न्हय तर उजवाडाच्या ढगात उबो रावन मनुष्य विश्वाचो वेध घेता. वांच वा गर्भार काळचक्रात घुंवपी मनीसच ताच्या संशोधनाचो विषय. मनीस सोडून भरकटिल्ली कविता वांज आसता. म्हणूनच ह्या कवीची कविता मनशाल्या मनभुयारात राबितो करून आसा. म्हणून तांची तडफड, घुसमट ताका बेस बरी दिसता. विवेकाचे नांगर ओढून विचाराचे शेत फुलोवपी हूळ गाळपी फकीर बुधवंत जायत रावतना मुळे मेजले तरी कोणे. ही खोल खंत कवीक आसा. कवी विजनवासात निष्क्रिय जावन उबो ना, तर थंयच्यान आपल्याक मनीस वेव्हार चड बरे होलमचे म्हूण तो काळखातूय ना आणि काळखा पेल्यानूय ना. तो पारदर्शी पड्ड्या पेल्यान आसा आणि उजवाडाचे चोमे घेवन जियेता. जिवीत गूढ आसता, आकलना भायले आसता, अदृश्ट गजालींनी रेवाडिल्ले आसता, तरी ताचो दृष्टांत घेवपी शिवधनुष्य तो उखलता. ती शिवधनुष्य उखलपाची तांक कोणातच ना. आपल्यातूय ती आसा, हाती फुशारकी तो मारिना म्हूण कांय गजाली अर्दारीच सोडून दिता. 7 पड्ड्याआड दवरून धापून घाली विसरायेर मूळ काणी भेळेल्या मेंदवाक दाखयता पिपळ आख्यायिकांची नखलामी. शैलेंद्र मेहता हांची प्रगल्भ अशी कविता. कोंकणीत केन्नाच वाचूंक नाशिल्ली मौलिक अशी कविता. ह्या उतराचे बुडबुडे न्ही तर अर्थाचे, चिंतनाचे, जाणीवेचे, नवनिर्मणीचे हुस्कारे. खरेच हांगा सर्व अर्थान नवनिर्मणी आसा. हेच साहित्याचे मूलमंत्र. ह्या कविताक नवकाव्य म्हणयता काय असो प्रश्न पडूं येता. नवकाव्य केन्ना केन्ना पिशेपणा करता. उतराचे बुडबुडे नाचत जिविता पासून भरकटत चमत्कृती करता. शैलेंद्र मेहताची कविता जीवनाक दसून रावता. नाका विसरूंक, खोलो उखलूक, उश्टे काडूंक शणी सारय, आचार विचाराची नाका भरसण, अक्कलदार म्हणटांक कवळी दाखय. हे कवितेक जड बोजड म्हणजे काय कितें असो प्रस्न उपराशी येता. तूं कविता म्हणटा वाचत राव. पयली फावट तुका कळची ना, दुसरी फावट बरी कळटली, तिसरी फावट पुराय कळटली. हेच बऱ्या कलेचे लक्षण.
ही अर्थपूर्ण कविता करून वाचका खातीर सपाट गुळगुळीत कित्याक करची? वाच ना तर सोडून दी हाची कवी खंत ना. कवीची लागणूक फकत कविते वांगडा, वाचका वांगडा ताचो कसलोच पूर्व व्यवहार थारिल्लो ना. जरी कितलेय सोबीत रुग्णांत असले तरी शेवटाक ताचो आप्रोस काडटना ते कुरूप जर्जरीत आसता. त्या नदरेन फटूपणाकूच जाणा ही कविता मोलादीक आसा. आयत्या बियात रावतल्याची चरचरतात चवना पोरणी, जीव जाता कासावीस, बंद जाल्ल्यान जनेला, पोशात आता फकत खोटो, पुरविल्ल्या फोलवाची कुचंबना. ह्यो सांज सावळेनी, सांजे उपरांतचो लिपट काळोख ही निरशेनी एक धीट कोरू सत्य, जे कवीन अद्भुतपणान सांगला. शैलींद्र मेहताच्यो कविता ह्यो आत्ममग्न कविता न्ही, त्यो आत्मभान आशिल्ल्यो कविता. कवी स्वता सकट समूहाचे चोम्याचे उपरके अपयश आनी घुसमट मांडटा. गांवांतल्या जाळवणदाराचे वीर्य मोन्यान घेवपी नाडिल्ल्या पिडिल्ल्या युवनाची कथा आनी व्यथा बरयतलो कोण आनी वाचतलो कोण? सामाजीक अन्याया विरुद्ध तांची कविता जाप विचारता, ताका लागून तांची भासूय खर जाता. कवी मनशाला सकारात्मकतेचे भरवसो आसा. चारी वटेन काळी किट्ट रात जरी असली तरी फातोड फुट्टलीच ही आस आसा. दवर पेटोवन काळजा दिवो रात अजून सरची आसा. गिन्यानाच्या उजवाडान मळा बजून भरचे आसा. एकचाराचो शर्माव दिवपी वयल्या जातीचे लोक वैयक्तीक जिणेंत मात सकयल्या लोकांक कशी दुय्यम वागणूक दितात ते सांगतना कवी उतराची कळाशी करता. तूं म्हळ्यार हांवच रे पापया, पूण हांव म्हळ्यार तूं न्ही. स्कलंदात ही कवी शेलिंगाची सुंदर गजल. ह्या गजलीत एक भरून भरला अशें जीवघेणें दुःख आसा. दर एका कडव्यात एक वेगळी काव्यात्मकता आसा. सपना दवरून अर्दकुटी चवना व्हांवत रावली, दुस्मान कशी रात काळजाक सुरी तोपून गेली. संविधान खाली दुकरा ही बरी बळिश्ट कविता. जे मुखार चल्ला ताचो राग कवी कसा. हांगा नव्या गणभेसात नवे वाजंत्र्याचे नवे अवतार तयार जाल्यात. ह्या राज्यात तांणी सांगता ते आयकुवप नवे, ह्या राज्यात तांणी सांगता ते आयकुवप, देवा धर्माच्या नांवान खुटप, दारार बावटे घडयो उबोवप, घाटी बडोवप. पूण ह्या दरबारात राग उठोवपी रान पेटोवपी नवे कातार गावपाक वा वाजोवपाक मात मनाय आसा. हो दरबार उट्टल्याची पाकां पिसरावपी, सुकण्या भुरे जाळ्यात फारावपी. दाव्यार मारून नैतीक फासकी नव्या राज्यात नवे सेवेकार, रोलर चलोवया सवकास सिद्धीत बड्डीत येतल्यात मुखार. कवी विजनवासात ना, उदकात उबो रावन उदकाचो थाव घेता. पुराय भिजला तरी कविता रचना मात सुको सडसडीत आसा. हे कलात्मक अलिप्तपण कवीन साधला. विजनवासात वचप म्हळ्यार काळखी पड्ड्या फाटल्यान वचप न्ही. उजवाडाचो एक चोमो सतत तांच्या वांगडा आसा. म्हणूच मनीस व्यवहार तो सूक्ष्मपणान पळयता. काव्य उल्लेशा वांगडा फटी मारप ताका जमना. सत आनी वास्तव हो तांचो स्थायी भाव. काव्य लेगीत इतले वास्तव जावयता हाची ही बरी देख. काडून भायर उडोवपा सारखें कांयच मेळना. काव्य मूल्याच्या नदरेंतल्यान मेहताची कविता ही बरी खरी कविता. मनीस चोम्यार इतल्या बारीक तरेन पारखुवप ही तांची जमेची बाजू. तात्पुरते काव्य न्ही, ही कविता तिगून उरतली. काळाच्या कसवटीन झरोन तिगून उरतली. कारण जय म्हणली तांणी त्रिकाळ सत्या सांगल्यात. ह्या संग्रहाची पुराय बांदावळ खूबच बरे तरेन संजना पब्लिकेशनान केल्या. तुम्ही पळयल्या आसतलें आमी वयर पेपरार 2 फावट अधोरेखित केला की विजनवासांतलो हो भोंडेकार काळखी पडल्या फाटल्यान ना, पूण उजवाडाचो एक चोमो सतत ताच्या वांगडा आसा. तेच आमच्या कवर चित्रात आमकां पळोवंक मेळटा. हांवें हें चित्र आयज पयलेच फावटी पळयलें. ताचे पयलीं म्हजो पेपर तयार आशिल्लो आनी म्हाका खरेंच खूब बरें दिसलें की म्हाका कविते विशीं जें कितें जाणवलें तें चित्रकारान म्हणजे विली गोल्डस्टॉबान आपल्या चित्रांतल्यान तशेंच व्यक्त केल्लें आसा. एका उजवाडाच्या गोलात तो भोंडेकार उबो आसा. तो थीर आसा, ताची नदर चौफेर आसा.
चित्रकार दिली वर्षाक हांव मनापासून परबी दिता. शैलेंद्र मेहता म्हजे खातीर कवी खूब खूब प्रिय. ताच्या कवितेचेर म्हाका उलोवपाची संद दिली हाचे खातीर हांव खूब उपकारी. साहित्य प्रवासात हांव तांकां खूब यश हांव देता. आनी ह्या काव्यसंग्रहाचेर आनीकय वेगवेगळ्या आयामांतल्यान अभ्यास जावंक जाय आनी तो जावचो. ह्या संग्रहाक भरपूर नामना आनी यश मेळचें अशी आस्त हांव बाळगितां. देव बरें करूं. शैलेंद्र हो बरो गावपी आनी गायतना स्वताचीच संगीत वाजोवपी. मागीर हातान डफली आसूं, घुमट आसूं, नाजाल्यार टेबलाचेर सुद्दां वाजोवपी आनी एक ताटाचेर वाजोवपी. आनी एक कित्याक करपी तो की ताचे इश्ट सुद्दां तशेच आसात. तुमच्या मुखार मुद्दाम आपयता शैलेंद्राचो इश्ट जो फामाद आसा सगळ्या संवसारान की तो संगीत आनी ताल जो आसा, बीट्स जे आसा हे तयार करपी. सगळ्यांनी ताळ्यांनी मुखार दिवचो मोंडो. आनी ताळ्यांनी त्या तालाचेरूच वयर येतलो. हांव मागता सुशांत तारी लागीं की ताका एक बरो कलाकार कला दिग्दर्शक सुशांत तारी शाल दिवन बोंडो. तू राजी Today, the world is getting on the other side. नो प्रॉब्लेम. इंग्लिश. येस. Mudalla. But on this instrument, whether it is DJ or acid music, whatever music is existing today, I can play on this. I need some help from you all. Simple. Just little bit of a traditional bowl. Dagena, tina, kedina. Dagena, tina, kedina. Please, yeah? 1, 2, 3, 4. Dagena, tina, kedina. Dagena, tina, kedina. Dagena, tina, kedina. Keep the time. You all are very fast. Dagena, tina, kedina. Dagena, tina, kedina. Come on, Saeed. Dagena, tina. Ena, fotena. Are ciao dena. Dagena, tina, ena, fotena. 1, 2, 3, 4. Dagena, tina, kedina. Dagena, kedina. Ah, it's coming out. Ah. Take it. Continue.
अरे क्या बात दोनटात चला टाक चला तुमचाच जातो व्हेरी गुड पास झाल्या From my bottom of the heart, for my good friend, I congratulate him for the new book. Yeah, thank you. He's a good kalakar also. I know. Sometimes we meet. He lives in the movie place. Thank you. आता जाणा कोणूच खंय वचपा ना कितें मोंडोन आसा मागीर वाचतलो म्हणून खबर आसा आज त्याचे तिसरे चौथे आणि पाचवे पुस्तक उजवाडाक आयला ते शैलेंद्र मेहता तुमच्या मुखार येता उलोवपाक ताळ्यांनी येवकार दिया खूबशी कौतुकाची तोखणांची उतरां जी हांव नकळो हांव उतरांक लायक आसा काय ना तो पूण आयकून बरी दिसली आनी तुमकां सगळ्यांक पळोवन हांगा चड खोशी म्हणजे ह्या गांवचे सगळे इश्ट जांचे बरोबर हांव शिकलो जांचे बरोबर हांव खेळ्ळो ल्हानपणा पासून जांचे बरोबर हांव वाडलो त्याच बरोबर जे इश्ट जे म्हणजे लागींचे अशे साथीदार चळवळींतले वेगळ्या वेगळ्या जे म्हाका ह्या गांवाच्या भायर पावतकच मेळ्ळे ते सगळे तुमी हांगा आसात ही खरी म्हाका एक सगळ्यांत म्हज्या खातीर म्हज्या जिणेंतली एक सामकी खोसदिणी गजाल पयले सुवातेर ओदो कोण तरी सांगलें की तो इतले जाणा तितले जाणा अशें आसता की हांव जें जाणा तें एक थेंबभर म्हणजे जे म्हाका खबर आसा ते एक थेंबभर पूण म्हाका जे खबर ना आनी हांव जे नकळो ते एक ओशनभर म्हणजे एक समुद्रभर हें म्हाका पूर्णपणे खबर आसा आनी म्हजें लिमीट कितें तें म्हाका खबर आसा सो ज्ञानाक अंत नासता ज्ञान चिरंतन आसता ताका लागूनच हें जेन्ना पुस्तकांचें आमी उलयता ते खास करून अभिजात पुस्तक घेवन किंवा शिव कलतडचें दायज हें पुस्तक घेवन जाल्यार त्या पुस्तकांतल्यान हांवे जे लेखक कोंकणी आनी मराठी वाचकां मुखार हाडल्यात त्या वाचकांनी जे आपल्या लायफा भितर आपले जिणे भितर भोगलें जे ताणें अप्स एंड डाउन्स पळयले जे ताणें आपल्या भोंवतीची समाजीक स्थित्यंतरां पळयलीं आनी ती पळयता पळयता त्या लोकांनी आत्मचिंतन केलें आनी त्या आत्मचिंतनांतल्यान हें सगळें साहित्य निर्माण जालें हें आत्मचिंतन आमचे भितर खंय तरी रचचें आमचे भितर खंय तरी किल्ले मेळचे गोंयांत बरोवपी भरपूर आसात
ह्या पुस्तकाक जे हांव आतां मराठी पुस्तक आसा ताका महाराष्ट्रांतले लोक भरभरून प्रतिसाद मेळ्ळा. पूण निमाणे कडेन लेखकाचें काम कितें आसता उदय म्हाका आयलो तेन्नाच एकट्यान विचारलें हांगा, अरे आमी वाचता तेन्ना वयल्यान आपल्याक येतना लग्न आसा कशें दिसलें. म्हणल्यार लग्न आसा, वाचप्यांचें आनी पुस्तकांचें लग्न आसा आयज. सो तें लग्न घडोवन हाडप इम्पॉर्टंट. आनी लग्न आमचे कडेन खूब फावटी घडना इतल्याक लागून की जे वाचप्यांक जाय, जे तांकां ब्रेन, जे तांचो मेंदू सकस करतले किंवा एनरिच करतले, इंटेलेक्च्युअली तांकां स्टिम्युलेट करतले, अशें जर आमी जर कितें जर बरोवन जर कोणाक दीत जाल्यारूच लोक वाचपाक तयार जातले, वाचपाक प्रवृत्त जातले. हें म्हजें खास मत. जागतीक भाशांच्या तुळेन आमी खंय आसात, भारतीय भाशांच्या तुळेन आमी खंय आसात. हांव कोंकणीतली गोंयांतली कोंकणी म्हणून मराठी म्हणून कित्याक ह्या दोनूय भाशांनी लोक बरयता न्ही, ही वस्तुस्थिती. पूण त्या बाकीच्या जेन्ना आमी कंपेर करता म्हणजे तुळा करता ह्या लोकां कडेन किंवा त्या संस्कृत्या कडेन किंवा त्या भाशांतल्यान जे साहित्य निर्माण जाला तांचे कडेन, तेन्ना आमी खंय आसात ही जाणीव जावप गरजेची. आनी ही जर जाणीव जातली जाल्यार त्या भाशेंतल्यो वेगळ्यो साहित्य कृती आमी वाचप, आनी वाचतच न्ही कित्याक वाचून विसरप न्ही, वाचून तेजेर मनन करप ही सगळ्यांत इम्पॉर्टंट. खूब फावट कितें आसता, एक म्हणटात की केल्यानी देशाटन म्हणून एक उक्ती आसा. म्हणजे देशाटन जर करीत तुका वेगळे वेगळे लोक मेळटा, वेगवेगळी संस्कृती मेळटा. पूण एक तुजे कडेन जर एक लायब्ररी आसत जाल्यार एका जाग्यार बसून तुमकां संवसारांत कितें चलता हाजो अदमास काडूंक मेळटा. ह्या पुस्तका भितर एक कथा आसा पैज नांवाची, मुद्दम सगळ्यांनी वाचची. चेकोव, आंतोन चेकोव व्हडलो लेखक रशियेचो. तातूंत हांव तुका धाकटो भितर त्या कथेचो सारांश सांगता. त्या कथेन अशें जाता, एक ज्यू बँकर ताच्या घरान पार्टी चालू आसता आनी प्रत्येक जाण म्हणटा की कॅपिटल पनिशमेंट म्हणजे फाशीची शिक्षा आसची काय ना हाचेर खूब जाणांचो मतभेद आसता. पयले 20 वर्साचो तरुण आसता, एडवोकेट लॉयर, हॉट ब्लडेड, तो म्हणटा कितें फाशी कशी दिवची न्ही, जेलींत रावप आजन्म तुरुंगवास ही म्हणटा ही सगळ्यांत व्हडली ख्यास्त. सो तातूंतल्यान तो म्हणटा कितें, तूं तयार आसतलो काय म्हणल्यार 20 वर्साचो तरुण, तूं रावपाक तयार आसा तेन्ना लावया पयस. आपूण 20 वर्सां तुरुंगात रावता, तुज्या फक्त एक आपले वेगळे जमील आसतलें, भितरल्यान जेवण खाण मेळटलें आनी बाकी आपल्याक कितें मेळटलें की आपल्याक जाय तें पुस्तकां मागोवपाचो आपल्याक अधिकार जाय, जाय तें आपूण वाचतलो. आपल्याक वायन किंवा सिगरेट ही सगळी जी व्यसनां आसात ती करपाचो अधिकार जाय, जे आपूण भितर जाय तें करतलो. सो अशें करून ताची पयस करता आनी ठरता की तो $20 लाख त्या मनशाक $2 लाख तेन्ना ताका दितले 20 वर्सां उपरांत. सो अशी 20 वर्सां त्यांनी सगळं गोशवारा दिला की पहिल्या वर्सा कितें घडटा तो भरपूर पुस्तकां वाचता, दुसऱ्या वर्सा तो फक्त वायन पिता, तिसऱ्या वर्सा तो कांय पिना, सिगरेट ना वायन ना, ओग्गी बसून रावता, चवथ्या वर्सा तो धार्मीक पुस्तकां वाचता, 5व्या वर्सा आनी कितें अशें करून ही 20 वर्सां वता. आनी जेन्ना 20 वर्सां सोंपता हो बँकर जो पयस लायिल्लो आसता, ज्यू बँकर तो म्हातारो जाल्लो आसता, ताची परिस्थिती वेगळी आसता. जेन्ना पयस लायिल्ली आसता तेन्ना तो भरपूर श्रीमंतीच्या पयसवर पाविल्लो आसता आनी जेन्ना पयस जाता सोंपता 20 वर्सांनी तो सामको पादिशेर जाल्लो आसता आनी ताचे कडेन 2 लाख कशे जमा करचे हो एक व्हडलो प्रश्न आसता. आनी तो विचार करता की 2 लाख आपण खंयच्यान हाडटलो, हाका 2 लाख कशे दिवचे आपणे. त्या सैक तो म्हणटा आज रातचो वचून पळोवया तो कितें करता तो. आनी ताचो बेत कितें आसता ते वचून हळूच वचपाचो, सेल बील तळपाचें, कित्याक तो चिंतता 2 लाख आपण दीत आनी खंयच्यान जर मार्केटांतल्यान घेत जाल्यार आपूण सोंपलो. आनी तो चिंतता की हे 2 लाख घेवन तो कशी मजा मारता आनी कसो आपल्या कोण नाचतलो आनी आपली कशी फकाणां उडयतलो. आनी बाकीचे जे पयले ते विटनेस आशिल्ले त्या टायमार ते आपल्याची कशी फकाणां उडयतले. हाजेर तो विचार करता. तेन्ना तो कोठडी आसता त्या कोठडी म्हणजे तळघर कशें थंय वता आनी ताचो विचार आसता हो जर एकटोच आसा हाका मारून उडोवपाचो आनी कोणाक कांय कळचें ना. हो जर वचत जाल्यार ते फक्त एक मेनवाच हे आसता, ते मनशाचे केस दाढी सगळे लांब जाल्ले आसता आनी तसो एका हाताचेर असो न्हिदिल्लो आसता टेबलाचेर तकली दवरून. तो पळयता वचून जाल्यार श्वास चालू आसा. तो श्वास चालू आसा म्हणटकीर ते ताच्या लागींच एक कागदाचेर अर्दो चीट बरयल्ली आसता ओपन, म्हणजे ती अर्दी चीट आसतना ताका दीड लागलेली आसता. ते चिटयेचेर ताणें बरयल्लें आसता की 20 वर्सां आपूण जेलीन रावलो. ह्या 20 वर्सां भितर आपणे अरेबियांतल्यान घोड्यांच्यो आनी उंटाच्यो सैरी केल्यो. आपण माचू पिच्चू जे दक्षिण एक आसा तो हिमालय पर्यंत 300 आपण वचून गेलो.
आपण डीप सी भितर वचून गेलो, आपण पळोवन अशें कांयच ना. हांवें सुंदर सुंदर रोमन सिविलायझेशनांतल्या बायलां बरोबर उपभोग घेतलो. आपले ग्रीक सिविलायझेशनान वचून थंय लोक कशे जगताले तांच्या बरोबर आपण पावलो. सो पुस्तकान म्हाका इतलें शिकयलें. आनी आतां आपण एका कन्क्लुजनाक पावला की हें सगळें जें तुमी करतात तें फोट, तुम्ही जें जीवन जगतात, तुम्ही जीव जगतात ती सारकी फटीची. ती फटींगपणां आनी फटींगपणां आपल्याक नाका आनी तुजे 2 लाख रुपया नाका. आपूण सकाळ जावच्या पयलीं ह्या जेलींतल्यान आनी कंडिशन करता जर मदीं जर पळोवन गेलो ताका पयशे मेळना. आपूण सकाळ जावच्या पयलीं हांच्यान पळोवन वतलो. तो जेलर ती चीट तांचो बँकर चीट घेता, घरा कडेन वता आनी ती सेफान दवरता. म्हणजे फाल्यां जर कितें जालें आपल्या कडेन चीट आसा, सकाळ जाता ताजो वॉचमॅन ताका सांगता तो मनीस गायब जाला. एका टायमार फक्त सारांशान सांगलें. ती जर डिटेल वाचत ते खूब तातूंत ताणें जें बरयता ताजें मनोगत जें आसा तें खूब इंट्रस्टींग आसा. तें तुमकां एक जगाचें एक वेगळी दृश्टीकोन दिता, एक जिणे कडेन पळोवपाचो एक वेगळो दृश्टीकोन दिता. सो अशा तरेच्यो कथा हांवें वेचून काडल्यात आनी तातूंत थोड्यो कथा आसात त्यो 2 पानांच्यो आसात, थोड्यो कथा आसात त्यो 30-35 पानांच्यो आसात. म्हणजे कथा हो प्रकार कितलो मेरेन स्ट्रेच जावंक शकता त्या खातीर हांवें त्यो तातूंतल्यो कथा सारक्यो तश्यो वेचून काडल्यात. विजय व्यासांतलो बोवाळे म्हाजो कविता संग्रह 2018 नंतरचो कविता. म्हणजे चडसो वेळ हांव तेन्ना मुंबय आशिल्लो, तेन्ना सगळो जगभर भोंवतालो, त्या वेळा वयल्यो कविता. आनी त्या वेळार अशें आशिल्लें की कविता म्हणजे त्या क्षणाक कितें घडलेलें, 10 वर्सां फाटीं कितें घडलेलें तें सुद्दां त्या कवितांनी आयलां. 10 वर्सां फाटलो म्हजो अनुभव, 20 वर्सां फाटल्याचो म्हजो अनुभव, ताका आज हांव कसो पळयता त्या म्हज्या कडेन ती रिफ्लेक्शन्स त्या कविता भितर आसा. ताका लागून विजयवासांत तो भोंवडेकार आसा, बट एट द सेम टायम तो शाबूर आसा. तो पळयता सगळे वटेन आनी तो आपूण निदर ही इज पार्ट ऑफ म्हणजे तो घोळक्याचो आनी चोम्याचो पार्ट जायना. कित्याक जेन्ना तुमी घोळक्याचो आनी चोम्याचो पार्ट जाता एक क्रिएटीव पर्सन म्हणून, सद्या तो खूब चल्ला देशान आमच्या की आमी प्रेज जाता, बुद्ध तकली नाशिल्ले गड्ड जाता आनी ते 100 जाणां बरोबर आमी बी जय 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 करीत भोंवता. आमच्या स्वताच्या बुद्धीन विचार करपाची जी शक्ती आसा ती सोंपता. सो खंयच्याच क्रिएटीव मनशान अशें चोम्याक रावून जो चोमो वता ताजे बरोबर वाहत वचप म्हणजे तो क्रिएटीव मनीस म्हणून मेला अशें समजपाचें. कारण फक्त मरी आसता ती जशी प्रवाहा बरोबर व्हांवत येता, जाच्या मनान ताकद आसता, जाचे कडेन कुवत आसता, तो प्रवाहाचो उलटो पेंवपाचो प्रयत्न करता. नर ताची दुसरी बाजू म्हणल्यार कित्याक आसा की समाजा पासून तूं कंप्लीट आयवरी टावरान बसूनूय उरूं शकना. म्हणजे एक म्हण आसा संस्कृतान म्हणटात न्ही, पद्मपत्रम स्थितम तोयम. म्हणजे पद्मपत्र कमळाचें जें पत्र आसता, पान आसता, ते तळ्यान सुद्दां रावन ताका उदक स्पर्श जाल्लो नासता. आमचे भितर खुबशे लोक अशे आसतात आमकां कित्याक जाय कोणाचें पडलें, जो मेरेन आमच्या दारा मेरेन संकट येना तो मेरेन आमकां पडलें कांय नासता. आपल्याचेर आयलें जाल्यार आमी येता रस्त्यार, नाल्यार बाकीचे पडना पाट तें. ही मेंटेलिटी सद्या वाडल्या आनी गोंयांत तर चडूच वाडल्या. ही पयलीं नाशिल्ली. आनी गणेशाक इंडिया वाचना गांवांत कशें वातावरण आसतालें, कशे लोक युनायटेड आसताले, लोकां भितर कशें वेगळें स्पिरीट आसतालें, तें स्पिरीट सोंपलां. आतां तें स्पिरीट कित्याक लागून सोंपलां आनी कशें सोंपलां आनी तें सोंपप काय न सोंपप ह्याचेर उलोवपाची वेळ न्ही. कित्याक ताका खुबशीं कारणां आसा, ताची एनालिसीस वेगळी आसा. पण आमी एक्सेप्ट करपाक जाय की सोंपतलें, हें बदलतलें. नथींग इज परमनंट, ओन्ली द चेंज इज परमनंट. बट ह्या चेंजा भितर आमी खंय पळयता स्वताक. आमी ते पद्मपत्रा भशेन चिट्ट नासतना रावतात काय आमी झुंडशाही भशेन घोशणा दीत 4 दिवसा प्रमाणे आमी बी गड्डे कशे जावन भोंवता. ह्या भितरलो बॅलन्स म्हाका दिसता जिणेंत स्पेशली आयच्या घडयेक गोंया भितर विचार करपी मनशा भितर आसप म्हाका खूब गरजेचो दिसता. तुमी सगळे हांगा आयला चड उलयना कित्याक उलोवपाचें आसता तुमी उलोवपाचें चान्स. हांवें जें म्हाका सांगपाचें आसा हें पुस्तकांतल्यान सांगलां आनी त्या पुस्तकांतल्यान तुमकां तें वाचूंक मेळटलें. बट हे सगळे तुमी जे माचयेर बसल्यात, सुशांत घडून जो म्हजो इतल्या वर्सांचो स्टुडंट मुवमेंटा वचून फ्रेंड्स, आज मुंबईर एक व्हेरी व्हेरी हायली सक्सेसफूल एंटरप्रेन्युअर आर्ट डिरेक्टर, ते बाकीचे म्हणजे राजश्री जावन ना दीपक बोरगावे जे आयल्यात, कांता म्हजो गांवचो वांगिल्ली. ओके, म्हाका खूब खोस जाता हांगा हांव प्रोग्राम करता म्हणून. कित्याक खातीर जो बाकीचे जे गांवचे आसा तांकां खबर आसा म्हणजे घर हांगाच आशिल्लें फाटल्यान. आमच्या हांगा चलत येतालो शेतांतल्यान हांगा लायब्ररी आसताली, सरस्वती वाचनालय अवडीत कामात हांगा आसा. तांणी सुरवात केली लायब्ररी, त्या लायब्ररींतल्यान हांवें खूब पुस्तकां वाचलीं आनी हेंच्यान पुस्तकां घेवन मागीर घरा कडेन चलत वचप, वाटेर शेतान क्रिकेट खेळप, हो म्हजो प्रोग्राम आसतालो सांजचो खूब फावट.
सो तुमी सगळ्यांक आयलेत नारायण देसाय म्हाका आनंद जाता कित्याक अभ्यासू उलोवप कितें म्हणटा म्हाका शुअर आशिल्लें की हो मनीस कितें तरी उलयतलो कित्याक ताका खबर आसा कितें उलोवप आनी ताका मेन म्हणजे प्रसंगाचे आमी ज्या आपूण इव्हेंटाक वता त्या इव्हेंटाचें सगळ्यांत बरें भान आसता. मागीर आमचे रमेश पाठक जे आयल्यात खास बुलढाणा शेगांव ताणें म्हणजे पयलींच मराठी पुस्तक पब्लीश केलां ते दिनेश मणेरकार जो म्हजो परत इश्ट म्हणजे तो म्हजो ठरलेलो आतां प्रकाशक विलीबाब म्हणजे चित्र काडपी प्रवीण म्हजो इश्ट तुमी सगळे बोंडो जो एक इंटरनॅशनल कीर्तीचो म्हणजे परफॉर्मर एक्चुअली हांव सरप्रायज जावन सांगलें आपूण येता रे तुज्या प्रोग्रामाक म्हणून कित्याक असले मनीस मेळप म्हणजे रेअर. आज बोंडो शिवमणी बिवमणी हे जे लेवलाक आसात म्हणजे इंटरनॅशनल परफॉर्मन्साक ताका तो जगभर भोंवता आनी ते त्या लेवलाचो मनीस. हांव कलाकार आमच्या गांवांत आसाच आनी अत्यंत गुणी कलाकार आसा दिल्ल्या जो हांगा बसलेलो आसा एक आमच्या गांवचो उत्तम सारको गुरू परकशनिस्ट तबला तो बोंडे सारको एक मनीस जाता एक वेगळ्या कल्चरान वाडलेलो वेगळ्या परकशनीचे तंत्र आनी शास्त्र शिकलेलो आनी हांगा जे एकामेकांचो जो आमी संबंध जाता तो म्हज्या खातीर खूब म्हत्वाचो कित्याक सगळ्यांनी एकठांय येवचें निमाणें हांव तुमकां कितें येवं शकता आनी तुमी म्हाका कितें येवं शकता विचार एकामेकाचे आनी ह्या विचारांचेरूच आमची जी इश्टागत आसता आमचे जे संबंध आसतात ते बरे तरेन वाडटा. विचारा शिवाय कांयच नासता. मनीस म्हणल्यार फक्त विचार, शरीर म्हणल्यार मनीस न्ही कित्याक विचार उरतले शरीर उरतलें. म्हणजे गुरू म्हणजे ज्यांच्या अंदर हांव कोंकणी विशयान काम करताले मनोहरराय सरदेसाय सदांच सांगताले उलयल्लें ओडून वता बरयल्लें तिगून उरता. सो ती तांची उतरां म्हज्या तकलेन सदांच घडटा जेन्ना हांव बरोवन बसतां. सो तुमकां सगळ्यांक परत एकदां तुमचे सगळ्यांचे उपकार. तुमी हांगा आयले म्हज्या इल्ले मोगान आयले हें म्हाका खबर आसा. खूब जाणांक साहित्य ह्या गोश्टी भितर रुची आसा गोडी आसा पूण ते सकयल अभ्यास करपी न्ही तरी सुद्दां तुमी म्हाजे मोगान आयले हें म्हाका 100% खबर आसा. प्रत्येक जाण हांगा बशिल्ल्याक हांव पर्सनली वळखता. सो क्वॉन्टिटी नाका आसता आमकां क्वॉलिटी जाय आसता. आय एम सो हॅपी. खरेंच म्हजी सांज एकदम बरी गेली आनी हांव म्हणन की हो एक म्हज्या जिणेंतलो एक न विसरपा सारको दीस. तुमकां सगळ्यांक परत एकदां उपकार दिनवास. शैलेंद्रान नांव घेतलें डॉक्टर मनोहरराय सरदेसायचें. ताणें एकदां एक गजाल म्हणिल्ली एका खंयच्या तरी भाशणांत की वाचपाक बरें अशें बरें ना जाल्यार बरोवपाक बरें अशें काम कर. आनी तशें काम कला क्षेत्रांत केल्लो मनीस आमकां मानाचो सोयरो म्हणून हांगा मेळ्ळा. मुंबयन ताणें टीपीटी नांवाची कंपनी ताच्या पयलीं पिक्चरांनी वेगवेगळ्या इव्हेंट कंपनींनी काम करून कला दिग्दर्शक म्हणून नामना मेळयल्या. तो आमचो मानाचो सोयरो सुशांत तारी तुमच्या मुखार येता आपले उलोवप करपाक. शैलेंद्र मेहता म्हाजो मित्र आणि कित्येक प्रेक्षकां मागीर बसलेले माझे सगळे परिचित. हांव जुळे सांदिस्त्यो ह्या गांवांतसून येवपी मनीस हें म्हाका मुद्दाम सांगून दिसता. म्हाज्या लायफान आतां मेहतान म्हाका एका मोठ्या संकटांत घातलेलें अशें जालें. कारण हांवें ताका पयलेंच सांगलेलें मेहता कितें काम आसा हांव करता पण गेस्ट बी म्हणून म्हाका आफोनाका. कारण आमी कितें आसा पळय ते शब्दांनी न्हू कितें करता पळय कितें कृतींसून कोणाक आवडलें तितून एक वेगळी मजा आसता वेगळो आनंद आसता. उतरां बरोवपाची आनी भाशणां तुमी दिवपाची आनी अशी परिस्थिती आसा की सगळे जेंकां पळोवन हांव भाशण दिवपाक शिकलां ते दोळ्या मुखार बसल्या स्टेजीर आसा. सो म्हाका ते अत्यंत कठीण परिस्थितीन हांव आसा आतां सद्याच आसा आसतना पण ते आसतना प्रयत्न करतलो आनी सांगतलो. जेन्ना हांव ह्या प्रोफेशनान गेलो जेन्ना हांव मुंबय गेलो म्हाजें आर्ट कॉलेज सोंपोवन जसो जसो वगत मेळटालो तेन्ना म्हाका एकूच गजाल कळटाली. प्रामुख्यान ती गजाल म्हाका जाणवताली की ज्या लोकां मदीं हांव संबंदीत येयलो आर्ट कॉलेजीक लागून आनी स्टुडंट मोमेंटाक लागून हे चडशे लोक विद्वान आसलेले. आणि ह्या दोनूय संघटनेचो जो संगम म्हणजे ह्या दोनूय वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या लोकांचो जेन्ना संगम जालो एकामेकाक मेळपाक लागले कॉन्ट्रोवर्सीज खूब जाताली डिस्कशनां जाताली खूब कितें जातालें
पण सगळ्यात बरो गुण कितें आसलो काय म्हणजे सगळे विद्वान असलेले आपापल्या क्षेत्रातले आणि आयज ह्या मेहताच्या पुस्तकाच्या नांवान खुबशे लोक लागीं जाले एटलिस्ट थोडे तरी लागीं जाले म्हणजे एकामेकाक मेळ्ळे आणि खुबशे वेळा ते मेळटा एकामेकाक सांगूंक इतलें सोदता जेन्ना प्रोफेशनाक घेवन हांव पळय जेन्ना सेट लावपाक लागलो किंवा सेट लायल्या नंतर जे शोज जाताले ते पळयतालो पळय तेन्ना म्हाका खूब वेळा हेंच दिसतालें हे कमर्शियल किंवा प्रोफेशनल लेवलाक कॉर्पोरेट लेवलाक हांकां फायनान्स करपी लोक आसा किंवा ते फायनान्स करता म्हणून हे विद्वान ठरता हे सगळे आमचे लोक विद्वानूच आनी म्हाका सातत्यान दिसतालें अशें हांव प्रत्येक वेळा म्हणटालो मेळटा सुद्दां उलयता आसतना कितें बरयता आसतना ताका म्हणटालो तूं बरय दे म्हाका दिसतालें हांव जरी स्वता बरोवंक शकना जाल्यार म्हाका दिसतालें की प्रत्येक मनशान जेंचे कडेन विद्वत्ता आसा तेंच्यांनी आपलें तें काम करचें आनी म्हाका दिसतालें जे म्हाका कितें कळटा तें हांवें बरे भशेन करचें तें कितें आसूं इवन खेळ मारपाचो किंवा सादी हीच गजाल आतां पळय हांगा ज्या पद्दतीन कांता बाबान हें केलां इतलें सुंदर दिसता सगळें नॅचरल हें झाड सुद्दां पळय तें वेवस्थीत रित्या हेजो भाग कसो वापरलेलो आसा साद्यो साद्यो गजाली हेका बऱ्या पैकी पयशे मेळटा बॉम्बे हें काम करपाक पण आमच्या मदीं हें सदांच आसता ते कमर्शियल लेवलाक करप आणि ते व्यवस्थित रित्या करून सक्सेसफूल जावप ही एक वेगळी कला हांव सांगून कितें सोदता हितूनसून हांव उलोवपाचो प्रयत्न करता कितें उलयता पळय तें पण म्हाका परते परत एकूच दिसतालें आनी दिसता आनी ह्या गेल्या 5-7 वर्सांक तर पॅन्डेमिकाच्या वेळार जो टायम मेळ्ळो तेन्ना म्हाका परते परते तेच दिसतालें आनी अजुनूय तेच दिसता की उलोवच्या पेक्षा जर म्हाका बरोवपूय कळना आनी भाशणूय दिवपाची येना जे म्हाज्या वाट्याक काम येता तें काम अशें करचें की हें सुशांतान केलां हें अशें अशें आनी सातत्यान तेंच करचें अशें म्हाका दिसता आनी हांव ज्या परिस्थितीन आसा तितूनसून मुक्त जाता हें सांगून देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक बऱ्यांतली बरी सर्टिफिकेट ज्या मनशाक सुशांतान दिल्या ते कांताबाब गावडेक हांव आपयता हांगा उकाराचे उलोवप करपाक ताळ्यांनी उकार दियात हो सुंदर माची आनी सुंदर वाठार इतलो सुंदर ताणें सैमाक मेळ आशिल्लो सुंदर कार्यक्रम घडोवन हाडलो कांताबाब इश्टानो प्रवीण बाबान सगळ्यांचें स्वागत केलां शब्दांनी आनी सगळ्यांचें फुलांनी स्वागत करपाक ताणें लायलां पूण हांव आतां सांगता दिनेश बाबाक की प्रवीण बाबाचें तेणी तुरो दिवन स्वागत करचें इश्टानो सोबीत बरी सांजे वेळार आमी सगळे एकठांय आसात संजना पब्लिकेशन आणि आमची संस्था वेलंगीची रंगमेळ हेंचे जोड ताळमान हो सोबीत बरो पुस्तकांचो शेलेन बाबलो लोकार्पण करपाचो कार्यक्रम हांगासर जाता अशे वेळार म्हजी काळीज भरून येता अशें म्हणपाक की गोंयच्या साहित्य मेळावयले तुमी सगळे म्हालगडे आज हे क्षणाक ह्या शालिनी सपनान तुमी सगळे एकठांय जाल्ले आसा आमी सगळे एकठांय जाल्ले आसा निमित्त फक्त पुस्तक प्रकाशनाचें हो कार्यक्रम हांगा करपा खातीर एक थोडीशी पार्श्वभूमी आसा कांय दिसा पयलीं कांय म्हयन्या पयलीं एन शिवदास बाबालें एक पुस्तकाचें अशेच तरेन लोकार्पण सुवाळो ताणें आयोजीत केल्लो आपल्या थंय परमागुडी थंय म्हाका शैलेनबाब मेळटा मेळ्ळो आनी शैलेनबाब आनी आमी चिवा बाबाचे इश्ट ल्हानपणांतले तो वागड्या हायस्कुलान शिकतालो आमी शिक्षा सदन शिकताले पूण खरेंच त्या वेळेलो काळ हो दोनूय स्कुलांचो म्हणल्यार भारत आनी पाकिस्तान खंयची गोश्ट कबड्डी टीम जावन फुटबॉल टीम जावन नाटक सर्त जावन आमचे भितर हें केस्तांव चालू आसतालें कोण जिखता कोण हरता हें सांगूंक शकनाशिल्ले अशांतलो वागड्या हायस्कुलांतलो शैलेनबाब आनी हांव शिक्षा सदन हायस्कुलांतलो जेन्ना शिवदास बाबाले ते कार्यक्रमाक हांवें म्हटलें शैलेनबाब तूं इतलीं पुस्तकां बरयता इतलें साहित्य करता इतलीं पुस्तकां तुवें छापल्यांत केन्नाय तरी गांवांत तुजो एक कार्यक्रम आमकां दाखय मरे आयोजीत
करून म्हणजे आमी करया मरे आमकां खूब उमेद आसा तुजें आमी वाचतात बरें बरें बरयत तूं आनी गांवांत आमच्या लोकांक कळचें की आमच्या गांवचो भुरगो ह्याच गांवचो ह्या मातयेंतलो हो भुरगो इतल्या थराचेर पावला जो बरो बरयता कोंकणीन मराठीन इंग्लिशीन वेगवेगळ्या भाशांनी बरयता ताच्या पुस्तकांचो एक प्रकाशनाचो सुवाळो आमच्या गांवांत जावचो जेजे वरवीं खूब ते शैलेंद्र बाब आमचे पासून पयस जाल्लो आसा आमच्या गांवच्या लोकां पासून पयस जाल्लो आसा तो सगळ्या गांवच्या लोकां मदीं भरसोचो आमी एकठांय जावचे फक्त तुज्या पुस्तकाचे एक प्रकाशनाचो कार्यक्रम आमचे मदीं आमच्या गांवांत तूं आयोजीत कर शैलेंद्र बाबान हें मानून घेतलो हांव तसो साहित्यीक न्ही तुमी सगळे जाणात तुमी म्हाका बारीक वळखतात हांव कोण तो जाणा पूण साहित्याची एक कीट आमच्या गांवांत पेटयली जो मनीस आमचे मदीं उपस्थित आसा तो म्हज्या गांवचो बाब अभय कुमार वेलिंगकर ल्हानपणा पासून साहित्य कितें कविता जावं लेखक म्हणजे लेख जावं कितें वाचन जावं हाचे तरेची एक कीट आमचे मदीं ह्या गांवांत तो पेटयतालो तेन्ना ल्हानपणा आमी शिकतना उपरांत कोण कोण वेगळे वेगळे मळार गेले अभय कुमार बाब साहित्यिकूच जालो बरयता वाचता आमी म्हळ्यार अशे तरेचे हे गांवांत कलाकार साहित्यीक हे निर्माण जाल्या आनी आयच्या नवे पिळगेक नव्या भुरग्यांक ह्या गांवची बरी तरेची म्हायती तेंच्या मनान रुचची आनी साहित्यीक जावं कलाकार जावं लेखक जावं वेगवेगळे विंगड असल्या मळाचेर आमच्या गांवचे तरणाटे भुरगे फुडें सरचे ह्या उद्देशान रंगमेळ ही संस्था हे गांवांत वापरता तुमी जाणात आमकां आदार मेळ्ळो संजना प्रकाशनाचो पब्लिकेशनाचो ही कार्यावळ आयोजीत करपाक म्हाका खूब उमेद जाता हांव चड वेळ घेना कित्याक काळ पडटा ह्या आंगणान ह्या शालेय सपनान उणे वर्साचो साहित्य अकादमीचो पुरस्कार मेळोवपी आमचो इश्ट प्रकाश बाब पर्येकार आसा अरुण बाब साकारदांडले हेय बी साहित्यीक म्हणजे आमच्या साहित्य अकादमीचो पुरस्कार मेळोवपी हे लेखक कवी आसात एन शिवदास बाब आसात गेल्या वर्साचो साहित्यीक पुरस्कार मेळोवपी देवदास बाब कदम आसात अशे कित्येक म्हालगडे कवी लेखक आज शैलेंद्र बाब मेहता यांच्या ह्या पुस्तकांच्या निमतान ह्या आंगणान आमी जमलेले आसा इश्टानो हांव अशेंच म्हणन तुमी सतत हांगा येत रावचे हांव तुमकां कोणाचे आभार म्हणचो ना पूण तुमकां फक्त हांगा तुमी येवचें असो म्हज्या मनांतल्यान तुमकां हांव येवकार दितां साहित्यीक कसल्यो कार्यावळी जर तुमच्या मनान रुजत आसत बरोवपाचें आसत जाल्यार हो ल्हानसो जागो तुमच्या खातीर उक्तो आसा हो कमर्शियल असो न्ही आमी अशें जमुया आमी असो कार्यक्रम आयोजीत करुया आमी हे कमर्शियल हे बाबतींत आमी चिंतूना कारण हे शालीन म्हज्या घरकान्नीचें स्वप्न शालीन म्हणून हांवें नांव दवरलें शालिनी सपन तेजे मनान सतत अशें आसता की हांगा खूब लोक येवचे वेगळे वेगळे थरांचे लोक येवचे लेखक येवचे कवी येवचे आनी तुमकां म्हायती कर सांगता 2018 आमी हांगा आयल्यात आज मेरेन तुमचे सारके कित्येक देशांतले परदेशांतले लोक हांगा येवन गेल्यात साहित्यीक आयल्यात कलाकार आयल्यात पयरूच तर शुभा मुद्गल आनी अमेश प्रधान जे ज्येष्ठ कलाकार आसात ते पयरूच आमगेर येवन गेल्यात म्हणजे अशें तरेन आमकां आवडटा शालिनीक आवडटा म्हणूनच हें शालिनी स्वप्न इश्टानो ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान आमचे मदीं आसात रमाकांत भट कलप येवन गेले केंद्रीय मंत्री तेच भशेन सुशांत तारी मनीस मनोज पाठक आनी सर आमचे नारायण बाब देसाय तेच भशेन दीपक बोरगावे राजश्री सेल आनी बरे भशेन सूत्रसंचालन प्रवीण बाब सबनीस आनी ह्या पुस्तकांचो लेखक कवी लेखक म्हजो इश्ट शैलेंद्र मेहता हे माचयेर वेदीर आसा आनी तुमी सगळे म्हालगडे आपलो टायम दिवन आमी जस्ट शैलेंद्र बाबान आनी हांवें तुमकां वॉट्सॅपाचेर आनी हेजेर सादें एक आमंत्रण तुमी दिलें इतले पयसल्यान म्हाका खबर आसा म्हजो इश्ट राजमोहन पेडणेच्यान आयला
फक्त शैलेन बाबाच्या मोगा खातीर खूब जाण थंय पयस आपल्या खर्चान आयल्यार हांव सगळ्यांचो उपकारी आसा. शैलेन बाब मेहताच्या वतीन, रंगमय संस्थेच्या वतीन, आमचे संजना पब्लिकेशनच्या वतीन हांव तुमचे उपकार मानता आनी परत परत आमी अशें मेळत रावया अशें तुमकां सांगता आनी तुमकां आभार माननात. तुमकां परत परत येवकार दिवपाक आमी हांगा आसात अशें म्हणून सांगून म्हजी 2 उतरां ही सोंपयता. तुमकां सगळ्यांनी देव बरें सांगचें. वतना सुशेगाद वचचें आनी बरे भशेन घरा पावचें. कोणाक रावपाचें आसा आमगे राज रावचें हें तुमकां खुलें आमंत्रण. रस्त्याक फोणकुलो पडल्या पूण आमच्या काळजान फोणकुलो ना पडूंक ना. काळज स्वच्छ आनी बरें सरळ आसा. इश्टान देव बरें करूं. धन्यवाद.